माननीय सभापती, Yes. Conduct of business of Goa Legislative Assembly, I may be permitted to postpone unstarred LEQ number 110 to the next session. Because under Rule 49(2) of the Rules of Procedure and Conduct of Business of the House, I would like to postpone unstarred question number 1 to 9, slated to be answered on 18, that is today, as the leakage is very voluminous and the details are to be collected from for the last 5 years from various divisions. Yes. Speakers, along with this, I got small 2 corrections. Unstarred LEQ number 58. In the answer, we have mentioned that 21.5 crores. Instead of that, it should be read as 1.5 crores, which is the budgetary provision for this year. Then, Speakers, another correction in unstarred LEQ number 141. There we had given the reply that no, regarding one sub-question. There I would like to make a correction that we will write to the government of Karnataka to permit all party delegation, MLA delegation for site inspection, and if agreed, government will arrange for the same. Okay. Postpone start question number 3C. Mr. Vijay Shirse. Postpone star LEQ 3C. Yes. Speaker sir, as per the portal. Speaker sir, this issue. एक मिनट एक निवेदन करता हूँ की क्वेश्चन आम्ही आन्सर करता हूँ आन्सर दिल्ले असतं बऱ्याच वेळाचे म्हणजे तुम्ही म्हणून नाही बाकीचे सब क्वेश्चन विचारता ते भाषण करता प्रत्यक्ष भाषण तुवेच म्हणून नाही हांव तुका एकट्याच नाही बाकीच्या सगळ्यांक सांगता की भाषण करता की आपल्या अचूक जो प्रश्न आसा तोच विचारतो. येस स्पीकर सर, हो इश्यू PWDच्या रिक्रुटमेंट स्कॅमाचो 27 ऑगस्ट 2021 PWDन 368 JE आणि TA पोस्ट इन डिफरंट वर्टिकल्स ॲडव्हर्टायज केले. 11 डिसेंबर 2021 थोडे एप्लिकंट्स आमकां म्हज्या पक्षाक एप्रोच जाले आनी आमी आझाद मैदानाचेर एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतले आनी थंय आमी त्या लोकांनी अशें म्हणलें की हे कॅश फॉर जॉब स्कॅम म्हणून. स्पीकर सर, त्याच सांजवेळा बाबूश मोन्सेरात जो आज मंत्री आहा ताणें स्टेटमेंट काडलो की गोवा फॉरवर्डान एक्सपोज काडिल्लो सारको आहा आनी एक पोस्टाक 25 ते 30 लाख रुपया मागतात आनी हे 70 कोटीचे स्कॅम म्हणून. त्याच सांजवेळा स्पीकर सर, सुदीन ढवळीकार जो तुमचे बरोबर आहा ताणें एक CBI प्रोब हातून जावचो म्हणून डिमांड केलो आनी 18 डिसेंबराक सरकारान अनाउन्स केलें की रिक्रुटमेंट इज केप्ट ऑन होल्ड पेंडींग अ विजिलन्स प्रोब. स्पीकर सर, इन द मीन टायम 27 TA म्हळ्यार टेक्निकल असिस्टंट जे गेले 8 ते 9 वर्सां काम करताले तांचे ज्यांनी थोड्यांनी 10 वर्सां पासून क्रॉस केल्ली हांचो कॉन्ट्रॅक्ट एक्सटेंड करताले एन्युअली. 12 नोव्हेंबर 2021 सरकारान हो एक्सटेंड केलो टील 31 जानेवारी 2022. आतां हे 10 वर्सां जाले म्हणून तांकां एब्जॉर्व करूंक जातालें पूण ते केलें ना आनीक हांचो कॉन्ट्रॅक्ट फक्त 21 जानेवारी 2022 मेरेन तांचो कॉन्ट्रॅक्ट रिन्यू केलो. आतां हांवें एक क्वेश्चन विचारलेलो स्पीकर सर की रिप्रेझेंटेशनां मेळ्ळ्या काय म्हणून, हे लोकांनी रिप्रेझेंटेशनां दिल्या काय म्हणून. मंत्र्यान म्हाका उत्तर दिल्लें आहा की रिप्रेझेंटेशनां कांय दिवंक नात म्हणून. स्पीकर सर, आनी हायकोर्टा प्रमाणे हांवें हायकोर्टाचें विचारूंकूच नाशिल्लें, प्रश्न सारको सिंपल आहा, तुमकां रिप्रेझेंटेशनां मेळ्ळ्या काय म्हणून. इफ म्हजे कडेन रिप्रेझेंटेशनां आसात विथ रिसिव्ड कॉपी, जाय जाल्यार आय कॅन प्लेस देम ऑन द टेबल ऑफ द हावस. घे. हॅलो. सो स्पीकर सर, आतां इश्यू असो आहा की रिप्रेझेंटेशन मेळून मंत्री म्हणटा मेळूंक ना. एक रिप्रेझेंटेशन मंत्र्याक 10 जुलय 2019 दिलें, एक रिप्रेझेंटेशन 13 मे 2022 मुख्यमंत्र्याक दिलें आनी PWD मंत्र्याक दिलें
आतां गव्हर्मेंटा कडेन रिप्रेझेंटेशन ना जाल्यार हुंदरान खाली काय म्हणून कित्याक हांवें आतां दिल्ली आहा कित्याक ना म्हणून ताणें उत्तर दिल्लें आहा. स्पिकर सर ताजे मागीर गव्हर्मेंटान एक 3 मेंबर कमिटी अपॉयंट केली IAS ऑफिसरांची. ह्या कमिटीन अशें रिपोर्ट सबमीट केलो जून 2022 की डिस्क्रिपन्सीज हॅव बीन फावंड, मार्क्स आर वेरिंग म्हळ्यार नॉट टेलिंग, सिग्नेचर्स आर नॉट मॅचिंग, आनी विजिलन्स डिपार्टमेंटान रिकमेंड केलें सरकाराक की एक एप्रोप्रिएट एजन्सी कडच्यान हाजी इन्व्हेस्टिगेशन जावचें म्हणून. सगळे एकाच बरोबर विचारना एक ना एक स्पिकर सर हांव मातसो बॅकग्रावंड दिता. हो इम्पॉर्टंट इशू, हो सरकारानूच प्रोब हाजेर डिक्लेअर केल्लो आहा. सो इन्व्हेस्टिगेशन एंटी करप्शन ब्युरो कडच्यान जावचें आनी हो एंटायर प्रोसेस ॲप इनिशियो म्हळ्यार कितें फ्रॉम द बिगिनींग कॅन्सल करचो आनी प्रोसेस द नोवो म्हळ्यार ऑल ओवर अगेन स्टार्ट करचो म्हणून मुखेलमंत्र्यान हें एग्री जालें ना, एग्री केलें ना. डायरेक्टर ऑफ विजिलन्सान रिकमेंड केलें की सगळो प्रोसेस परतो करचो आनी इंजिनियरींग कॉलेज आनी पॉलिटेक्नीक कॉलेजी कडेन दिवं नाकात म्हणून कित्याक थंय घोळ जाता म्हणून. हाय कोर्टान सरकारान सांगलें की सगळो प्रोसेस आमी स्क्रॅप करतले म्हणून. आतां मुखेलमंत्र्यान ACBचें इन्व्हेस्टिगेशन एलाव केलें ना. ताणें फक्त म्हणलें की आसा तेंच आमी फुडलें करुया म्हणून. स्पिकर सर म्हाका दिसता पयलें म्हणल्यार हें आन्सर जें दिलां हें फॉल्स आहा. म्हजो पॉयंटेड फर्स्ट क्वेश्चन आहा की डज द गव्हर्मेंट एडमीट टू अ स्कॅम ऑर नॉट? स्पीकर सर 6 मिनटां तेणें म्हाका विचारलें स्पीकर सर, हांव आन्सर करता. पयलो प्रश्नाचो जो भाग आसा ताजो उतराचो, जो नेम्स ऑफ TA IT स्टाफ आनी तेणें एलिगेशन केलें की हायकोर्टान जे डिसिजन जालें तेणी एप्लाय करपाक जाय म्हणजे आस्क फॉर एन अदर थिंग फॉर रिन्यू, तेणें कोणें करूं ना आनी तेणें टेबल ऑफ द हावस दोन एप्लिकेशन दिले. दीस वेर प्रायर टू द हायकोर्ट डिसिजन स्पीकर सर, 10/7/2019 and 13/5/2022. At that time, the government had decided there was no policy for regularizing contract staff. आणि ही एप्लिकेशनां जी दिल्ली, it was prior to the High Court order. After the High Court order, तेणी कोणा एकट्यानूय एप्लिकेशन दिवं ना. दुसरो प्रश्न तेणें विचारला. दुसरो न्ही, एकूच म्हजो क्वेश्चन, स्कॅम डू यू एग्री टू अ स्कॅम ऑर नॉट? 6 मिनटां सर, हांव म्हणजे 1 मिनिटूच जावना, 37 जाली. 6 मिनटां ताणें कितें तरी भाशण केलें, म्हाका म्हाजे 1 मिनिटान जावना सर, हांव करता. सो हो प्रश्न जालो एक ITचो. दुसरो प्रश्न आशिल्लो तेजो म्हणजे तेणें डिस्कशना म्हणजे म्हाजे प्रश्ना भितर खुबशे प्रश्न विचारले आनी एकूच प्रश्न म्हणटा. तितूंत भितर तेणें सांगलें की रिक्रुटमेंट केल्लें म्हणजे एडवर्टायजमेंट केल्लो स्पीकर सर, आनी तेजे डिटेल हांवें क्वेश्चनान आन्सराक दिल्लें आसा. आनी तेन्ना जेणें सांगलें की कोण तरी आमचे ऑनरेबल कलिग्स जे तेन्ना आशिल्ले तेणी बोवाड केलो आनी कितें केलें. सो तेन्ना गव्हर्मेंटान डिसायड केलें टू कीप ऑन होल्ड आनी डायरेक्टेड विजिलन्स डिपार्टमेंट डायरेक्टेड द PWD टू कीप द एंटायर थिंग इन होल्ड. अकॉर्डिंगली एवरीथिंग वेंट ऑन होल्ड आनी सबसिक्वेंटली तेंची इन्क्वायरी जी आशिल्ली 3 मेंबराची कमिटी ती चालू आसा, ती विजिलन्स डिपार्टमेंट करता स्पीकर सर. पूण आमकां PWD जो प्रश्न आसा की आतां कितले स्टाफ जाय, सगळे आमचे ऑलमोस्ट 450 लोक आतां PWD ना इंजिनियर सेक्शनाचे आनी इट बिकमिंग डिफिकल्ट. आज आमी प्रमोशन केल्या लोकांक अजुनूय होल्ड करता ते दुसरे चार्ज बिकॉज देर इज नो पर्सन टू टेक द वर्क. सो हेजे खातीर आमी विजिलन्स कडेन मागले की वील री एग्जामीन म्हणजे ते जे भुरगे आशिल्ले तांकां परतून घेवपाक. आनी विजिलन्सान आमकां दिल्लें आसा, उत्तरूय हांवें प्रश्नाचें दिलां की ऑल दोज पीपल वी वील आस्क देम टू मेक अ री एग्जाम स्पीकर सर. वॉट इज पार्ट ऑफ दॅट विजिलन्स इज नॉट पार्ट ऑफ PWD. वॉट एवर इज देर जे आसा ते आमी फॅक्ट हाडलेले हांव जावन आसा. स्पीकर सर एकूच मिनिट. स्पीकर सर मंत्र्यान आन्सर बरें दिलें. म्हजो प्रश्न सादो आशिल्लो, डू यू एडमीट टू अ स्कॅम ऑर नॉट? आन्सर स्पीकर सर, प्रश्न जो आशिल्लो जशें सांगलां न्ही, आमकां विजिलन्स डिपार्टमेंटांतल्यान PWDक एक लेटर येयलें की फायल्यो ज्यो आसा त्यो दी आनी तो प्रोसेस जो आसा तो होल्ड ऑन कर. तेन्ना पासून तो होल्ड ऑन केल्लो आसा स्पीकर सर. सबसिक्वेंटली आतां हो गव्हर्मेंट जातरी आमकां जे भुरगे जाय JEE TA जाय आमचे कडेन ना स्पीकर सर. म्हणून आमी विजिलन्स कडेन मागलें की हो तुमी इन्क्वायरी करीत रावा, आमकां हे भुरगे जेणे एप्लाय जे करपाचे आशिल्ले तेजे आमकां परतून एग्जाम करपाक परमिशन दिवचें. ते भशेन विजिलन्सान परमिशन दिलां आनी तो डिसिजन आमी आतां घेतलो. सर कोंकणी तुमकांय कळटा, कोंकणी म्हाकाय कळटा. म्हणजे सादे क्वेश्चन, इफ गव्हर्मेंट एग्रीज टू अ स्कॅम येस ऑर नो,
Speaker, No, एक मिनिट ऑनरेबल लीडर ऑपोजिशन 1 मिनिट जस्ट टेल मी येस और नो माननीय मंत्री ते उत्तर Speaker, sir. दिसून घ्या एक ताज्या आन्सर मेळोवची. स्पीकर सर इज देयर अ स्कॅम और नो? स्पीकर सर एप्रिहेन्शन जे केल्ले आसा कलिगांनी म्हज्या तेजे पयलीं केल्ले तेन्ना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान डायरेक्शन दिवन ज्यो फायल्यो आजुनूय त्यो वयल्ल्यो त्यो फायलीचें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसतलें तितून स्कॅम आसा ते ना ते when the report comes we will tell the honorable I will give the entire report. सो यू डोंट नो बरें आहा स्पीकर सर आमकां समजलें कोंकणी कडी आमकां तुजी whether it is a scam and what his intention was scam म्हाका खबर ना इंटेंशन ऑफ स्कॅम राव बरें उलयता बरें बसून घ्या मातशें. स्पीकर सर दुसरो आन्सर करता न्ही. मला तो आन्सर करना म्हणटा स्पीकर हांव संधी दिता न्ही. विचार न्ही स्पीकर सर त्याने सांगले आय विल टेल हिम when the inquiry entire inquiry of vigilance is done I will lay it on the table of the house and let him see for himself. I have no problem. Speaker, There's sir. nothing to hide, Speaker sir. स्पीकर सर मंत्र्यान गुणावून सांगलें आतां हांवें थंय पयलीं हिस्ट्री जी दिली येदें व्हडलें भाशण दिलें म्हणटा पळय तातूंत हिस्ट्री सांगली. हिस्ट्री कितें आशिल्ली की एक 3 मेंबर IAS ऑफिसरांची कमिटी केल्ली चीफ मिनिस्टरान. तोच चीफ मिनिस्टर आसा तेन्नाय आशिल्लो आतांय आहा. आनी विजिलन्स डायरेक्टरान एक रिपोर्ट केलो. तो म्हणटा ही इज गॉट नथिंग टू हायड आय प्लेस इट ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस. प्लीज प्लेस बोथ ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस. Speaker sir. प्लीज प्लेस बोथ. बरं घुसपायता हांव एकूच क्लॅरिफाय दिता क्लॅरिफाय कशें दिता उस्पायना हांवें कितें सांगलां स्पीकर सर ऑफिशियल लँग्वेज ऑफ गोवा. उलयता मरे विजिलन्स डिपार्टमेंटाचे जे इन्क्वायरी आसा ती सगळी काबार जातरी हांव टेबल ऑफ द हाऊस प्लेस करता म्हज्या भाशणांत क्लियर सांगला इंग्लिशान जाल्यार इंग्लिशान सांगता. सो ज्यो गोश्टी आसा आय हॅव नथिंग टू हायड म्हणून सांगला स्पीकर सर. आय विल ब्रिंग इट अँड प्लेस इट रॉट राव आतांच कर म्हणटा म्हाजे ना स्पीकर सर. आय विल हॅव टू आस्क विजिलन्स अँड प्लेस इट आमी फुडें आसा. तिसरो पॉयंट तिसरी सप्लिमेंटरी फास्ट करता. ताणें म्हणला की तो रिपोर्ट तो टेबल ऑफ द हाऊस दवरूंक सोदना. रिपोर्टान कितें आसा तें हांवें सांगलें. डायरेक्टर विजिलन्सान कितें सांगलां आनी चीफ मिनिस्टरान कितें एग्री केलां तें सांगलें. आतां म्हजे पॉयंट इतलोच आहा सरकार सगळें कोल्ड स्टोरेजीन दवरूंक सोदता आनी प्रोसेस चालू दवरूंक सोदता. आतां स्कॅम एग्री जावन मुखेलमंत्र्यान ही कॅप्ट द थिंग ऑन होल्ड. मुखेलमंत्र्याचें स्वागत करता हांव पयलेंचदां की एटलिस्ट ही कॅप्ट इट ऑन होल्ड. पूण आतां तें दुकान परतें उगडें करूं नाका. आतां हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की जे मनीस इनवॉल्ड आशिल्ले ज्यांनी लोकांचो फ्युचर काबार केलो हजारांनी लोकांनी एप्लाय केले तांचेर एक्शन तूं कितें घेता सांग बरें आमकां. इट इज अ स्कॅम. दॅट इज माय फर्स्ट क्वेश्चन विच यू आर नॉट आन्सरिंग. येस ऑर नो. स्पीकर सर आय हॅव ऑलरेडी आता कोंकणी झालं तर इंग्लिशान सांगता. आय विल टेल इन इंग्लिश. आय एम ऑन द फीट and I am explaining जे गोष्टी आसा what is there that Honorable CM then because of various allegations directed the vigilance to take the files from PWD what was there. It was given to PWD. Inquiry is on. As and when the inquiry is totally complete I will request PWD to take it from them and place it on the table of the house. Right now it is on. In the meantime we have returned to the vigilance because we are facing acute shortage. Even his constituency we have to make a lot of works are there which he is writing, which is bringing notes. कशें करप जाय आमी इंजिनियर जे आसा हांकां करून ते आमी करपाक जाय. सो वी हॅव रिक्वेस्टेड वी विल री-एक्झामिन म्हणजे ते री-एक्झाम करतले जे पयलीं जे एप्लाय केल्ले तांकां. सो ते टोटल अशें आमी विजिलन्सान बरयल्या. विजिलन्सान आमकां परमिशन दिलां एंड वी विल हॅव अ री-एक्झाम ऑन द एंटायर पीपल हू हॅड एप्लायड इन दॅट टायम. Whether it is a scam or what, that when the vigilance department gives, I will lay it on the table of the house. स्पीकर सर एक मिनिट स्पीकर सर ताणें अशें म्हणलें की गरज आहा आनी ताजे खातीर आमी एग्जाम करूंक सोदता. म्हजो आनी एक प्रश्न सादे कोंकणीन जें गेले खेपे जालें तें हे खेपे जावचें ना कित्या वयल्यान. तूं ती एग्जाम तूंच कसो करतलो आनी तेन्ना जर पयशे घेतिल्ले हे खेपे घेवचे ना म्हण कित्या वयल्यान. तेच मनशा कडेन वाडोवन घेवचे ना म्हण कित्या वयल्यान. हांव मागता म्हजो डिमांड आसा स्पीकर सर म्हजो डिमांड आसा GPSCक दी स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाक दी हेच पोस्ट परतो प्रोसेस स्टार्ट करपाक कित्याक तयार ना. कित्याक तेच मनशा कडेन परती पावणी करून तुमी विकूंक सोदता होय म्हजें एलिगेशन. स्पीकर सर तो कितें सांगता पळय आमचो ऑनरेबल कलीग प्रश्न आसा दोन हायकोर्टानूय ती 3 जाणांनी 4 जाणांनी पटिशन घातली आनी हायकोर्टान भितर आमी जे गोश्टी निर्णय घेतला तो हायकोर्टान दिला आनी तितून भितर आमी सांगला की हे भुरग्याचे फ्युचर पेड्यार जावपाक जायना आनी त्या भुरग्यांक जे कोणाक 70, 80, 90 मार्क्स पडल्या
ताका पोत्तून री एग्जाम करतले आनी 2 गोष्टी केल्या जे कोणी एग्जाम कंडक्ट केल्ली पयली तेंचे कडेन आमी दिवचे ना पीडब्ल्यू एग्जाम कंडक्ट करना ताका खबर ना हांव जाणा रे बाबा. काबार करता बरे पीडब्ल्यू एग्जाम कंडक्ट करना आमी आमचेच डिपार्टमेंटात स एजन्सी आसा हू कॅन कंडक्ट एग्जाम तितले 2 जाणांचे ते इश्यू आसा सो वी विल नॉट गिव दोज 2 पीपल इट विल बी अदर 4 विच आर देर वी विल हॅव अ फेअर अँड फ्री एक्झामिनेशन अँड बेस्ड ऑन अ मेरिट दे विल बी टेकन. मुखेलमंत्री स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान कित्याक वन्नाय शंकर बामणकर सांग मरे सीएमान आन्सर दिवचे स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान कित्याक वन्ना जीपीएससी कित्याक दिना. स्पीकर सर मिनिस्टरान ताका एक्सप्लेन केला अरे, ऑलरेडी स्टाफ सिलेक्शन कमिशन कित्याक केला हायकोर्टाक त्यांनी सांगला ऑलरेडी सर हायकोर्टाक वोट मारले आणि हायकोर्टाक सांगला स्क्रॅप करतले हायकोर्टात सांगलेले हाऊस कमिटी जावपा जाय स्पीकर सर बसून घ्या शंकर बामणकर टाइम दितात नो स्पीकर सर युरी बाब बसून घे बसून घे जे आमदारान हे प्रश्न जो मांडला युरी बाब तुका टाइम दिता येस शंकर बामणकर युरी बाब बसून घे शंकर बामणकर स्पीकर सर हाऊस कमिटी अपॉइंट सर शंकर सर हे बामणकर सगळे हाजेर हाऊस कमिटी अपॉइंट सर आता सर लेट द हाऊस कम टू नो हाऊसान मंत्री नवा आहा मुखेलमंत्री तोच आहा हाऊस कमिटी अपॉइंट कर विजय बाब बसून घे प्रश्न विजय एक हाऊस कमिटी जावपा जाय हाऊस कमिटी जाय नाका जाल्लो विषय घेता एक हाऊस कमिटी जाय दिस इज अ मेजर सर हाऊस कमिटी जाय दिस इज अ स्कॅम एक हाऊस कोटीचे स्कॅम स्पीकर सर दिस इज अ मेजर स्कॅम and you are playing with the सगळे उलोवन innocent जातोडी lives. घालपाची संवय Second question. हाऊस कमिटी postpone question. कोटीचे स्कॅम बसून घेत अरे पुष्पाजी बसून घेत रुलिंग द्या बसून घेत स्पीकर सर बस बस बॉसबाबर हा Yes. गोसन चढाले स्पीकर सर यू मेक बसून घ्या बसून घ्या स्पीकर सर क्वेश्चन नंबर 2 आयटम डिकोस्टा क्वेश्चन नंबर 2 इंचे क्वेश्चन नंबर 2 स्पीकर सर postpone question स्पीकर सर स्पीकर सर postpone question number 2 स्पीकर सर एक हाऊस कमिटी काय डिस्कशन झालं postpone question number 2 आयटम डिकोस्टा दी पहिली विचारता स्पीकर सर हॅलो काय हाऊस कमिटी जाई yes postpone question number 2 सर म्हाका उलोवपाक आयटम डिकोस्टा हाऊस कमिटी जावपा जाय सर एक हाऊस postpone कमिटी हाऊस postpone question number 2 आयटम डिकोस्टा आवाज येना काय आवाज येना सर रुलिंग द्या तुम्ही आम्ही मागतात हाऊस कमिटी करे सर आणि खबर करूया तुम्ही सर एक टाइम स्पीकर सर हाऊस कमिटी करे आणि खबर मुख्यमंत्री बोलूयात एक मिनिट बसून घ्या मुख्यमंत्री सांगा तुम्ही किती सांगतात हाऊस कमिटी दी हाऊस कमिटी विजय बाब बसून घ्या मुख्यमंत्री सांगतात कामकाज चालू दवरात त्यांना टाइम वेस्ट करपाचो आसा आणि काय टाइम वेस्ट दी हाऊस कमिटी 70 कोटी घाल्या 70 कोटी 70 कोटी घाल्या बाबूश सांगता बाबूश postpone question number 70 कोटी घाल्या म्हणता तुम्ही postpone question number 2 आयटम डिकोस्टा सांग स्पीकर सर yes जे क्वेश्चन हांवें विचारलें हे आमगेले गोंयकार आनी गोंयकारपण सांबाळपाचें आनी स्पीकर सर जेन्ना म्हाका आन्सर येयलो आय विल रीड आउट द आन्सर प्रोवायडेड हायड्स द रियलिटी आन्सर एज पर सायक्लोस्टार yes येस स्पीकर सर जें हांव सांगता हें आमकां गोंयकारांक सारकें मूळ गोंयकारपण आनी आम गोंयकार म्हूण ओळखून दिवपाचें स्पीकर सर जेन्ना म्हाका आन्सर येयलो द आन्सर आय विल रीड द आन्सर प्रोवायडेड हायड्स द रियलिटी वी आर टोल्ड दॅट अ फ्यू डिपार्टमेंट्स हॅव वेबसायट्स an option of Konkani. We are also told that many departments are in the process of developing website with options of Konkani. If we go through the list provided, it is just 12
out of 113 there are 113 government departments and offices which either have the option or are developing the option. This is very poor performance on the official language front. Speaker sir, even these 12 government departments which have option, the content is not available in Konkani. So it is actual performance is nil. So Speaker sir, how kid even the option ante to content na that it is zero. Speaker sir, the sorry state of State Information and Publicity Department does not have a website with the option Konkani. Speaker sir, जन आमगेली कोंकणी एक आम गोंयकार आणि एक कोंकणी भास होता आम इतली कोताय आणि इतली आमगेले त्रास काडे कोंकणी ऑफिशियल लँग्वेज कोण आणि गव्हर्नमेंट समज वेबसायटी जर कोंकणी तरी ना जाल्यार आय डोंट नो व्हॉट इज द स्टेट एक म्हाका दिसता बाकीच्यां गोंय सगळें इंकून काबार जालें ह्यात कोंकणी आहा तें तरी सांबाळपाक. स्पीकर सर हांव तुका सांगता म्हाका एक लिस्ट मेळटा तेजेर इन 2018-19 गोवा कोंकणी अकॅडमीक 1 crore 63 lakhs दिल्ले ते देंवन 105 जान आतां 2022-23 गोवा कोंकणी अकॅडमीक 1 crore 5 lakh मेळ्ळे. सो इन्स्टेड ऑफ वाडोवपाचें कोंकणी आमगे प्रमोट करपाक म्हाका सरकार हें देंवयता. सो ऑनरेबल मिनिस्टराक मागता चीफ मिनिस्टर वॉट इज द एक्चुअल थिंग वाय हें देंवयता कित्याक जेन्ना कोंकणी काबार करपाक वती ऑल दीस आय कॅन रीड आउट ऑल दीस गोवा कोंकणी अकॅडमी, दालागो कोंकणी अकॅडमी, कोंकणी भाशा मंडळ, ऑल इंडिया कोंकणी परिषद हेंक जे पयशे मेळटाय म्हाका दिसता ते कित्याकूय पावनाय. सो इट इज हाय टायम जेन्ना आमी एक कोंकणी हांव एक ऑप्शन जेन्ना हांव एक खंय तरी एक भायर गांवांत गेलो हांव सांगता स्पीकर सर हांवें कोण हाटल्यान कोंकणी उलयता तो चोयल्यान गोंयकार म्हूण वळखून गेलो. समज आम तरी कोंकणी सांबाळनाय म्हाका दिसता सरकार तरी कोंकणी भाशा तरी आमगे सांबाळना जाल्यार म्हाका दिसता कित कोतलो. सो माय स्पीकर सर म्हगे क्वेश्चन इज व्हेरी सिंपल. My question is by what timeline that the government department and the offices will have a website with the option of Konkani. Unless we fix a timeline and it is monitored, nothing will happen. So I want an answer from the Honorable Minister. Okay, sir. आमदारान प्रश्न विचारता आसतना ऑफिशियल लँग्वेजी उपरांत तो डायरेक्टली कोंकणी अकादमी हो सगळो विशय उलोवन मेकळो जालो. कोंकणी अकादमीक आमी कितले पयशे कमी दिता आनी बाकीचें सगळें सांगलें. पण आमी स्पेसिफीक हांव मुद्दामून सांगता स्पीकर सर जी बायलिंग्युअल वेबसायट आसची हाच्या खातीर सरकार कंटिन्युअसली एफर्ट्स करीत आसा. ऑफिशियल लँग्वेज आमचे डायरेक्टर ऑफ IT आनी GL हांच्या मदीं ऑलरेडी मिटिंगूय जाल्या आनी सगळ्यो बायलिंग्युअल वेबसायटी करच्यो हाच्या खातीर ऑलरेडी काम सुरवात जाला. आमी IT डिपार्टमेंटाच्या वतीन GL हेका डेजिग्नेटेड एजन्सी म्हूण ऑन बोर्ड घेतल्या. एट प्रेझेंट www.goa.gov.in हाजेर पयली तांचे जो मेन कंपोनंट जो आसा हो बायलिंग्युअल लँग्वेजीन म्हणजे इंग्लीश आनी कोंकणींतल्यान सगळ्या मेन कंटेंट जो आसा पळय न्ही हो कंटेंट सगळ्या वेबसायटीचेर आसा. तेजो कंप्लिटली कंटेंट जो आसा हो रेडी करचो हाच्या खातीर आमी ऑलरेडी ट्रान्सलेटर जे आसा हे ट्रान्सलेटरूय घेतल्या. जवळपास 8 कोंकणी ट्रान्सलेटर घेतल्यात. सिनियर एक आमचे कडेन आनी एक सिनियर ट्रान्सलेटर आसा, एक मराठी ट्रान्सलेटर आसा आनी हितूर बायलिंग्युअल करपा खातीर तेजी सुरवात केल्या. नो डावट आमी म्हणटा तो थोडोसो उशीर जाला हे करपा खातीर बट ते करपा खातीर डेजिग्नेट केले एजन्सी. हाज्या फुडें म्हणजे येता त्या 4 फेब्रुवारी ऑफिशियल लँग्वेज डे आसा आनी तो पर्यंत आमी बऱ्योचश्यो वेबसायटी ज्यो आसा ह्यो बायलिंग्युअल लँग्वेजीन करपा खातीर तेजें कामूय सुरवात केल्लें आसा आनी हेन्स फोर्थ ह्यो बायलिंग्युअल लँग्वेजीन उरतले हे आमी कंटिन्युअसली पळयता. बट तेणी जें दुसरें भाशण जें केलें आमकां खंयसरूच म्हणजे कोंकणी अकादमी इवन दो आमी जी कोंकणी भाशा मंडळ आमी ज्यांच्यांनी ग्रँड मागल्या तेन्ना तांकां ती ग्रँड आनी वेगवेगळे जे कोंकणीच्या हेच्या खातीर कार्यक्रम करता तांकां सातत्यात मदत करपाचो प्रयत्न केला आनी खास करून कोंकणी लँग्वेजी खातीर ज्यांच्यांनी कार्यक्रम करता तांकां खंयसरूच ग्रँड्स ना म्हणूंक ना. तेंच्यांनी जी मागल्या पण आमी प्रत्येक फावटी आमचें एकच म्हणणें आसा आमी ग्रँड दिता तुमी थोडीशी ग्रँड्स रेज करची बट आमी मॅक्झिमम ग्रँड दिवपाचो जो हें आहा तो ऑफिशियल लँग्वेजीच्या वतीन सातत्यात केला आनी हाज्याय फुडें आमी करतले. स्पीकर सर हांव एकूच सांगपाक सोदतां. सो ऑनरेबल मिनिस्टरा कोंतान गोवा कोंकणी अकॅडमीन पयशे उणे मागिल्ले कित्याक 2018-19 तांकां 163 आनी आतां इन्फॉर्मेशन मेळटा तेंगे वयल्यान एक्सपेंडिचर वाडला
तुमी 105 दिलाय तांकां. वॉट इज द रिजन? सो त्या पयलींचो आमी डायरेक्टर ऑफ हेंच्यांनी ऑफिशियल लँग्वेजीन सर्क्युलरूय सगळ्या डिपार्टमेंटाक इश्यू केला की त्यांचे सगळे बायलिंग्युअल करपा खातीर ताका ऑलरेडी आमी कामांकूय लायला. त्यांनी कोंकणी अकादमीचो हे फावटी बजेटान रिवायज करून कोंकणी अकादमीचे सगळ्यो तेंच्यो स्किम्स आनी तेंचो फंड्स जो आसा ह्या बजेटान स्पीकर सर रिवायज करता. ड्युरींग द कोवीड काळात फाटल्या 2 वर्सांक तांकां रिशफल केले, बट हे फावटी डेफिनेटली आमी कन्सिडर करता. थँक्यू. लास्ट क्वेश्चन जालो. एडम जालो तुजो. येस. मुखेलमंत्र्यान म्हणलें की गोवा गव्हर्मेंट वेबसायट goa.government.in ही आमची स्टार्टिंग कोंकणीन जाता म्हणून. जी वेबसायट हांवें आतां ऑन केल्या वेबसायट, तें दामून पळय, खंयचेय मॅटर कोंकणीन जाता जाल्यार पळय. स्पीकर सर, कोंकणी वयर बरयल्या, कितेंय दामलें जाल्यार इंग्लिशीनूच येता. आमचो प्रश्न विचारपाचो मुद्दो कितें आशिल्लो, उद्देश कितें आशिल्लो? उद्देश असो आशिल्लो की एक मनीस ताका फक्त कोंकणी जर कळटा आनी तो गव्हर्मेंट वेबसायटीचेर गेलो जाल्यार ताका कोंकणीनूच आन्सर कितली मेळटली? आतां आमी जो रिसर्च केला तो मुखेलमंत्र्याक सांगता. मुखेलमंत्री तेन्ना खंय आशिल्लो म्हाका खबर ना. 1986 एक लँग्वेज एज्युकेशन जालें. कोंकणी उलय, कोंकणी बरय, कोंकणींतल्यान सरकार चलय म्हणून. कोंकणींतल्यान सरकार चलना. 87 ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट जालो. कोंकणींतल्यान कांय चलना. फक्त नावाक कोंकणी घाल्या, बटन आहा, दाम ऑन केल्यार इंग्लीश येता. स्पीकर सर, वेबसायटी आसात 12 आउट ऑफ 66 गव्हर्मेंट वेबसायट्स, म्हळ्यार फक्त 18% कोंकणीन आहा. त्यो पसून कश्यो आहा? थोडे कडेन आहा, थोडे कडेन ना. स्पीकर सर, मातशें मुखेलमंत्री सांगता म्हणून तुका हांव हें दितां. मागीर म्हणशी हें भाशण म्हणून, हें भाशण न्ही, ओ रिसर्च. स्पीकर सर, एक डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशन मुखेलमंत्र्याचें हें सगळ्या कडेन कोंकणीन वर्जन आहा, दामल्यार डिफॉल्ट लँग्वेज इंग्लीश जाता. म्हळ्यार कितें? कोंकणी करतलो, परतो क्लिक कर. नथींग इज इजी. फक्त कोंकणी जाणा आशिल्लो मनशाक फुडार ना गोंयान. हें अशें जाल्लें आहा. स्पीकर सर, वर्स्ट कितें जाणा तूं? ऑफिशियल लँग्वेज वेबसायट जी आहा, म्हळ्यार डिपार्टमेंटाची, कोंकणी घालपाचो डिपार्टमेंट, ती वेबसायटीक कोंकणी वर्जन ना. चॅक करून सांग म्हाका, फट जालें रे. भाशण म्हणटा न्ही, चॅक करा मरे, तुमी भाशण म्हणटा म्हणून. हे पळय हांगा दाखयता तुमकां, हे नाल्यार प्लेस करता तुमकां. ऑफिशियल लँग्वेज वेबसायटीचे कोंकणीन ना. स्पीकर सर, सरकारान एक एडवायझरी बोर्ड केल्लो. केन्ना केल्लो? 2012. हो एडवायझरी बोर्ड, ताची कमिटी फॉर्म केल्ली, कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट डिजिटल वर्जन, म्हळ्यार इंग्लीश टू कोंकणी करपाक. 2012च्यान हो बोर्ड डिफंक्ट आहा. सो दिस वॉज अ एडवायझरी बोर्ड फॉर इफेक्टिव्ह इम्प्लिमेंटेशन. प्रश्न विचारा न्ही. प्रश्न म्हजो प्रश्न एक आहा. फर्स्ट सप्लिमेंटरी 3 असतात. केन्ना हो बोर्ड रिवायव्ह करतलो? ना, जॉईंट क्वेश्चनाक 3 असता. चेक करा तुम्ही, क्लब क्वेश्चन तो. विल इट बी रिवाइव्ड? लास्ट तुवें केल्लो 2012. विचारा न्ही प्रश्न विचारता न्ही. मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, तांणी जें सांगलें पळय न्ही, बोर्ड 2012 केल्लो, ताज्या उपरांत तो बोर्ड रिवायज करूंक ना. स्पीकर सर, तो बोर्ड आमी जाता तितके बेगीन रिवायज करता. ओके, दॅट इज देर. आनी इन्क्लुडींग ऑफिशियल लँग्वेजीन बाकीची सगळीं कामां सुरवात केल्ली आसा. हांवें सांगलां तशें इन्स्ट्रक्शनूय ऑलरेडी सगळ्या डिपार्टमेंटाक इन रायटिंगान इन्स्ट्रक्शन धाडलां. आमच्याय डिपार्टमेंटाचें आमी काम सुरवात केलां. स्पीकर सर, सेकंड, तांणी म्हणलें एक ड्राफ्ट पॉलिसी केल्ली म्हणून, ताच्या उत्तरान म्हणटा तो. आनी एक डिपार्टमेंट इतलो मँगो आहा की ताका सप्लिमेंटरी नोट दिवपाक जाय, तें म्हजो आमच्या आन्सरान पास ऑन केल्या. तो डिपार्टमेंट असो हवेचेर चलता तुजो. तुका जो आन्सर दिवंक जाय तो ताणें आमकां पास ऑन केला. सो तातूंत कितें म्हणलां जाणा तूं की एक ड्राफ्ट पॉलिसी फॉर मेकिंग मल्टीलिंग्वल वेबसायट्स ऑफ ऑल गव्हर्मेंट ऑफिसीज, अंडरटेकिंग्स एंड प्रिपेअर देवनागरी सॉफ्टवेअर फॉन्ट्स फॉर गव्हर्मेंट कंप्युटर्स. ही तुवें ड्राफ्ट पॉलिसी जेन्ना केल्या, ही केन्ना केल्ली? तेन्नाची. ही तूं अपडेट करतलो काय म्हणटा? येस म्हूण सांग, मागीर तुजें वर्बेटीम घेता आनी फुडल्या असेंब्ली सेशनात परते घालता. तुवें फेब्रुवारी डेट दिल्या. स्पीकर सर, डिपार्टमेंटान आमच्या ऑलरेडी म्हणजे ट्रान्सलेटर बाकीचे सगळे घेतल्या. त्या खातीर ही जी ड्राफ्ट पॉलिसी जी आसा पळय न्ही, ती आमी अपडेट करपाची आसा. काम ऑलरेडी सुरवात जाला. केन्ना मेरेन करता पळय डेट दी. स्पीकर सर, डेट. स्पीकर सर, हाका थोडोसो टायम लागतलो. थोडोसो म्हळ्यार कितलो? स्पीकर सर, म्हाका डिपार्टमेंटा कडेन जे विचारचें पडटलें, ताज्या उपरांत विचार मरे तूं. आतां हांव थंय आहा डिपार्टमेंट. इट वील टेक टायम.
स्पीकर सर, हाका कोंकणी करपाचें कांय हेंच ना, मनानूच ना ताजी ऑफिशियल लँग्वेज कोंकणीन ना, ऑफिशियल लँग्वेज वेबसायट कोंकणीन ना. स्पीकर सर, मुखेलमंत्री ताणे कोंकणी अकादमी सगळ्यांक ट्रान्सलेट केले. मनसून सेशन केन्ना जातलें ते मातशें तुमी स्पेसिफाय करचो. उलोवपा उला बस बस तो ताजी लास्ट क्वेश्चन उरला न्ही. स्पीकर सर, आतां ताणें ऑफिशियल लँग्वेज दीस सांगलो फेब्रुवारी म्हणून, आतां बेगीन येता न्ही तो म्हणून ताणें एक कितें आमकां एक गुंगी दिली फेब्रुवारी म्हयन्यान न्हिदा म्हणून. आतां हांव मागता सारको पॉइंटेड सगळे गव्हर्नमेंट वेबसायट. सर गुंगी तो दिता लोकांक, त्या खातीर मातशें थोडेसं ताका खबर आहा. स्पीकर सर, सगळ्यो गव्हर्नमेंट, तूं दोतोर मरे, गुंगी तुवें दिवप, आमी कितें? तो दुसरी गुंगी आहा तुज्या कडेन म्हणून मदीं मदीं ते तूं आतां कसलो दोतोर तो नकळो हांव, पूण तूं दोतोर म्हणून लायता. गुंगी बिंगी वखद कोण दितात? दोतोर दितात न्ही ते. आमी कशें दितले? आमी शेतकरी. स्पीकर सर, येस, सगळ्यो गव्हर्नमेंट वेबसायटी कोंकणीन केन्ना मेरेन जातल्यो? हो मुखेलमंत्री आसतना जातल्यो काय आनी केन्ना फुडें नवो येवचो? स्पीकर सर, आमच्या ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंटांत ऑलरेडी हांवें परत रिपीट करता, IT डिपार्टमेंट आनी JL डिपार्टमेंट हांच्या बरोबर ऑफिशियल डिपार्टमेंटान सगळ्या जाणांक लेटरूय इश्यू केला की तेंच्यो सगळ्यो वेबसायटी ज्यो आसा ह्यो बायलिंग्युअल लँग्वेजीन, कोंकणी लँग्वेजींतल्यान करच्यो म्हणून, आनी जाता तितके बेगीन सगळ्या डिपार्टमेंट हांच्यो वेबसायटी ज्यो आसा ह्यो कोंकणी लँग्वेजीन. बाय नेक्स्ट बजेट सेशन जातल्यो. नेक्स्ट बजेट सेशन सांगू शकना विदिन ए शॉर्ट टाइम. स्पीकर सर, वेबसायट करपाक 2 दिसान वेबसायट जाता. नेक्स्ट बजेट सेशन मेरेन जावचें ना म्हणटा. आमी जाता तितके बेगीन करता. हो कोंकणी एज्युकेशनाक कोंकणी सायडीन नाशिल्लो शुअर. नाजाल्यार तो कोंकणी उलय, कोंकणी बरय, कोंकणींतल्यान सरकार चलोवपाक तयार ना तो. स्पीकर सर, जशें आमी पळयता की ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट 1987 म्हाजो हितून आसा, हितून हांवें प्रेस केल्लो पडटा, सप्लिमेंटरी क्वेश्चन आसा. सो ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट जो आसा तो 1987 पास जालो. आयज 35 वर्सां जालीं, पूण वेबसायट खंयच्योच वेबसायटी सारक्यो कोंकणीन ना. तशेंच पळोवंक गेल्यार ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट जो ऑफिशियल गॅजेट आसा तोय कोंकणीन ना. आमचे जितले कंटेंट आसा, लायक आमचो आयज गव्हर्नराचो स्पीच येयलो पळय, रिपीट करचे विशय तोच आसा. विशय तोच सांगता की मेन विशय हो आसा की वेबसायटी जावं गव्हर्मेंटाच्यो ज्यो एग्जाम्स आसा, GPSC एग्जाम्स आसा त्यो कोंकणीन जावपाक जाय. कित्याक बाकीचे ज्यो स्टेटीन आसा त्यो ऑफिशियल लँग्वेजीन जाता. गोंय एकूच राज्य आसा, इंडियन गोंय एकूच राज्य आसा जे हे फॉलो करिना, आनी सरकार हितून अपयशी आसा. आनी सरकार हितून अपयशी कितें विचारपाक जाय? म्हाका इतलें विचारपाक जाय की हे जे ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट आसा तो केन्ना पर्यंत फॉलो जातलो? मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, हांव फक्त एकूच एका मुद्दम म्हणून हायलायट करता. There is no provision for the Official Language Act in the 1987. तेका penal action ना हे एक्टात. अमेंडमेंट हाड स्पीकर सर, अमेंडमेंट हाड. सरकारान अमेंडमेंट हाडपाचें. सर, स्पीकर सर, हांव उलयतां, म्हाका उलोवपाक दी. तो सगळे प्रश्न विचारत रावता परत आन्सर सांगतना तोच विचारता. हांवें फक्त त्या खातीर सांगलें आनी तेका लागूनच हाजेर म्हणजे हेजेर खरें म्हणजे एक तर पिनल एक्शन लावपाची गरज आसा. ओके, नाजाल्यार आमी कंपल्सरी करपाची गरज आसा. तेणी जे सांगलें पळय न्ही, आमकां ऑफिशियल गॅजेटूय जे आसा पळय न्ही, हे कोंकणींतल्यान पब्लीश जावपाक जाय. इवन दो आमच्यो GPSCच्यो एग्जाम्स काही आहा पळय न्ही, ह्योय कोंकणींतल्यान जावपाक जाय. बायलिंग्युअल इंग्लिशींतल्यानय जावच्यो आनी कोंकणींतल्यानय जावच्यो, जेणे करून सगळ्या जाणांक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. सरकाराचो प्रयत्न आसा, सरकार सिरियस आसा हे करपा खातीर आनी आमी करता. स्पीकर सर, म्हाका दिसता सगळे सिरियस आहा, गव्हर्नमेंट सिरियस आहा, सगळे सिरियस आहा, पूण एक डेडलायन मेळना. अमेंडमेंट केन्ना करतलो तेजी डेडलायन मेळना, कोंकणी केन्ना घातले डेडलायन मेळना. एक डेडलायन दिया न्हू, इतली सिरियस आहा जाल्यार. स्पीकर सर, म्हाका दिसता एकूच क्वेश्चन, एक डेडलायन आज दिवपाची गरज आहा. When are you going to able to complete these things? When are you going to bring an amendment? When are you going to ensure that all these websites are going to have कोंकणी? 30 दीस, 60 दीस, 5 वर्सां कितें म्हूण सांग, पूण एक डेडलायन दी. आनी डेडलायन दिवपा जायना जाल्यार आख्ख्या गोंयकारांक कळपा बरें हो मुख्यमंत्री जो आहा, हो गव्हर्नमेंट जो आहा, कितलो कोंकणीचो मोग करता तो. जरी तर आज क्लियर जावपा जाय की डेडलायन नासतना हें जाता म्हण.
स्पीकर सर हेजी करपाक सुरवात केल्या आणि ताका 5 वर्सां बी नाका आमी जाता तितके बेगीन करता म्हटलं बेगीन म्हणजे 5 वर्सांनी बेगीनूच स्पीकर सर 5 वर्सांनी बेगीनूच असता 5 दिसूय बेगीन असता 5 वर्सांनी बेगीन असता फक्त डेडलाईन दिवपाची गरज आसा मुख्यमंत्री आज फेल जाता हिंगा हावसाक इंग्लिश वाय स्पीकर सर 2012 5 वर्सांनी बेगीन आयिल्लो 2012 मुखेलमंत्री जो आयिल्लो ताणें म्हणिल्लें कोंकणी जाय इंग्लिश वाय 2012च्या 10 वर्सां जालीं ओगीन बेगीतल्या बेगीन म्हणटा हो तेन्ना तुमीच आयिल्ले तुमी निवडून आयिल्ले कोंकणी जाय म्हणून नाजाल्यार एक वोट ऑफ द हाऊस घेवया आनी विचारया सगळ्यांक कोंकणी जाय की नाका हें कोणाक घेतलें. Sir, I will not. I will be very specific and request जे मुखेलमंत्री नो इश्यू एक सिरियस इश्यू आहा एक ग्रांट्स जे तुवें उणी केले ते तुवें वाडोवचे. दुसरें स्पीकर सर जे कोंकणी अकॅडमी आहा ही म्हाका दिसता इट इज इन डिलॅपिडेटेड कंडिशन इन व्हेरी बॅड कंडिशन. यू नीड टू रिलोकेट दॅट. दीस स्पीकर सर हे सरकाराक एक मिनटाक 33,33,000 मोडपा जाता 18 मिनटाक 100 करोड मोडय मरे स्वेरिंग सेरेमनीकू आनी हे अकॅडमी हे करपा जायना पयस दिवपा जायना. दुसरे स्पीकर सर हांव मुखेलमंत्रीक सांगपाक सोदतां की जे देर आर सम नेम बोर्ड्स एंड हायवेचेर तेजेर हांव पयर एक कोडींग गेलो तेजे मडगांव आहा ते मुळगांव म्हणून बरयलां. म्हापसा आहा ते मापुसा म्हणून आहा. ते कितें कांय कोणा हे सरकार सिरियस आहा हे मातशें लक्ष तुमी तेजेर घालचें मातशें एंड टेक दीस ऑन प्रायोरिटी बिकॉज दीस इज रिक्वायर्ड. हे जावपाक जाय स्पीकर सर आनी ती एडवर्टीजमेंट बी रिलीज केल्या तितून तुमी सारकें थंयचें कितें सांगपाचें आसा ना न्ही. स्पीकर सर ऑलरेडी हांवें सांगपाचें तितकें सांगलां. ओके आमी कोंकणी ग्रँडूय येता फावटी वाडयता म्हणून सांगलां आनी बाकीचे सगळे आमी कन्सिडर करता आमचें. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 1 विरेश बोरकर. 1C या मिनिस्टर. Speaker sir, as per submitted on the portal of the house. स्पीकर सर मिनिस्टरान एक रिप्लाय दिला की सानंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन वॉटर शॉर्टेज ना म्हणून जावं वॉटर क्रायसीस ना म्हणून. स्पीकर सर आनी एक आमी क्वेश्चन घातलेलो अनस्टार्ड क्वेश्चन एलिक्यू नंबर 116. ह्या क्वेश्चनान सेम डिपार्टमेंट म्हटल्यार PW डिपार्टमेंट रिप्लाय दिता की डिमांड आसा 16 MLD म्हटल्यार 16 MLD डिमांड आसा. दुसरे रिप्लाय आसा तितून की सप्लाय जो आसा तो 14 MLD म्हटल्यार जे म्हाजे स्टार एलिक्यून रिप्लाय आसा तितून 14 MLD ची रिप्लाय आसा आनी शॉर्टफॉल आसा तो 2 MLD आसा म्हणून हो ह्याच डिपार्टमेंटाच्या ऑफिशलांनी रिप्लाय दिल्लो आसा. सो म्हाका खबर ना हो रिप्लाय खंयच्या बेजाचेर आसा तो. तशेंच हांवें ह्या क्वेश्चनान मागलेलें की कितें रिपोर्ट तयार केला हो शॉर्टफॉल जो आसा जावं एंटायर कॉन्स्टिट्युन्सीन जो विलेज वायज रिपोर्ट कितें तयार केला तोय म्हाका कांयच अटॅच करून दिल्लो ना. फक्त मेन्शन केला की 14 MLD तुमकां येता म्हणून. मात तो कसो येता खंय पावता हेजी कांय हितून घातलेली ना. सो म्हाका मिनिस्टराक विचारपाक जाय की तुमी तुमचो डिपार्टमेंट सांगता की हांगा सानंद्रे मतदारसंघात वॉटर शॉर्टेज ना जावं खंयच्या बेजाचेर मिनिस्टरान रिप्लाय दिल्ली आसा ती. हो पयलो क्वेश्चन आसा. स्पीकर सर हांव फक्त प्रश्न वाचता. स्पीकर सर प्रश्न तेजे ए आसा द डिटेल्स ऑफ वर्क्स टेकन अप ऑन रिसीप्ट ऑफ लेटर नंबर VIR/MLA-PWD ताका आन्सर दिला. Whether the estimates are prepared of the above work, ताका आन्सर दिला. The present status of file pertaining to above works आन्सर दिला. The complete details of steps taken, directions, and प्रश्न विचारला परतून D. The complete details of the steps taken, directions received to solve the water crisis in state under constituency after the letter number VIRL/MLA-PWD 22 addressed to Honorable Minister आन्सर दिला. Whether the department has replied to letter number so and so VIR/MLA-PWD 22-23 dated 30/11 ताका आन्सर दिला. The details report of water supply and consumption to all villages of Saint under constituency. आता हेजेर 13.92 MLD 14 MLD रफली एकाय दिला. आता त्याने डिटेल मागला म्हणटा स्पीकर हांगा खंयच मागू ना. पूण हांव कितें सांगता स्पीकर सर म्हजें सांगपाचें कितें आसा की गोंयान
इशू उदकाचो आसा आय कॅनॉट डिनाय. हांव पयलीं लास्ट टायमूय सांगलेलें अँड वी आर वर्किंग आउट अ सोल्युशन. हांवें जेन्ना स्टँड घेतलेलो की एटलीस्ट 4 to 5 hours पर डे आमकां उदक दिवपाक जाय आनी जेंकां खंय 7-8 वरां मेळटा तांकां मायज मेळपाक जाय. अशें करून वी आर प्लॅनिंग. तितून भितर प्लॅनिंग करता तेन्ना स्पीकर सर एक प्रश्न आनी आसा ताणें मांडला पद्दे भशेन की वेर हाव डू यू एसिटेन द शॉर्टेज ऑफ वॉटर इन अ पर्टिक्युलर कॉन्स्टिट्युन्सी. वी हॅव डिरायव्ड अ फॉर्म्युलर दॅट बेस्ड ऑन 2011 सेन्सस द पॉप्युलेशन अँड तेजे मागीर एक्सप्लोट हे करून फुडें कितले पासून एज ऑफ टुडे पॉप्युलेशन वाडटले हे भशेन आमी फिगर करता. आनी WHO स्टँडर्ड्स हांव फक्त वाचून दाखयता स्टँडर्ड्स कितें आसा ते की आमच्या सगळ्या आमदाराक कळपाक जाय की there is where there is in rural network where there is no sewage it is 70 liters per person per day. Where there is sewage network it is 135 and in urban it is 140 to 155. स्पीकर सर खंय तरी बंधन हाडपाक जाय स्पीकर सर. आनी हे सरकारान फाटीं ऑनरेबल CMान स्कीम काडली की 16 MLD फ्री आसपाक जाय म्हणून. ऑन बेस्ड ऑन दॅट टू कंझम्पशन चड जावपाक जायना. Based on that, there is lot of less consumption which is happening. And म्हाका दिसता we are now focusing on the present population of the constituency or the present population of the village, and working backwards to provide that minimum quantity of water as a benchmark to all the houses of Goa. हे benchmark म्हाका दिसता आमी PWDन दवरलेले आसा to give as per the WHO standards. As per the standards of the international community, this much water तांकां पावपाक जाय. This is the benchmark we have fitted, and I will give it I will place in the next give it to you. तेच्या मागता पॉप्युलेशन कितें आमी सगळे रिडिंगां काडल्या कंजम्पशन करता आनी कितले पॉप्युलेशन जे आसा ते टॅली जाता स्पीकर सर. सो हे हांव ताका ऑनरेबल मिनिस्टर आमदाराक सांगूंक सोदता. स्पीकर सर, जो मिनिस्टर सांगता की 2 MLD शॉर्टेज आसा ती मेन्शन जाल्ली आसा हे त्यांच्याच रिपोर्टान आसा. सो 2 MLD म्हटल्यार 20 लाख लिटर जे ऑफिशियल गॅजेटाचेरूच मेन्शन केल्ले आसा की पर पर्सन पर डे 135 लिटर पर डे जाय. आनी ते कॅल्क्युलेट करून गेल्यार 14,800 लोकांक उदक मेळना. आयज आमचो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा आर्टिकल 21 आसा. आर्टिकल 21 मेन्शन केल्ले आसा हो कॉन्स्टिट्युशनल रायट टू लायफ. म्हटल्यार आमकां रायट टू लायफ हो सरकार खंय ना खंय हानी करता. आमकां सरकार रायट दित ना. म्हटल्यार 14,800 लोकांक एज पर ऑफिशियल गॅजेट नाल्यार ऑफिशियल गॅजेटार पळया तुमी ऑफिशियल जो लँड डेव्हलपमेंट अँड बिल्डिंग कन्स्ट्रक्शन जो एक्ट आसा 2010 ह्या एक्टान हे मेन्शन केल्ले आसा की 135 पर पर्सन पर लिटर हे जाय उदक. म्हटल्यार हांगा तेंच्यांनी रिप्लाय दिला ही शॉर्टेज आसा म्हणून. तेंचीच रिप्लाय ही म्हाजी रिप्लाय न्हू डिपार्टमेंटाची रिप्लाय. आनी आतां खंयच्या बेजाचेर मिनिस्टर सांगता जावं डिपार्टमेंट सांगता की खंयच्या बेजाचेर डिपार्टमेंट सांगता की आमकां शॉर्टफॉल ना क्रायसीस ना उदकाच्यो म्हणून. तुम्ही सांगपाक जाय आसलें की बाबा शॉर्टफॉल आसा क्रायसीस आसा हे सांगपाक जाय आसलें. म्हटल्यार स्टार एल्युकीन तुम्ही मेन्शन करता की नो क्रायसीस. दुसरे हांवें डिपार्टमेंटाक लेटर केलें डिपार्टमेंटूय सांगता नो क्रायसीस. आयज तुमकां दाखोवंक सोदता हे जे रिप्लाय येयला तितून तुमी पळय आयज विलेज पंचायत सेंट लॉरेन्स हे सेंट लॉरेन्स विलेज पंचायतीन 11 ते 4 वरां पर्यंत उदक येता 5 वरां म्हणटा तो. हांव चॅलेंज करता मिनिस्टराक तूं येवन पळोवचो आमच्या मतदारसंघान येवन पळोवचो. जुवारेर म्हणटा तूं विरेश बाब तुका ना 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 हे इम्पॉर्टंट आसा हे इम्पॉर्टंट आसा स्पीकर सर हे इम्पॉर्टंट आसा. स्पीकर सर तुमच्या पासून मतदारसंघात उदक ना. सो हांव म्हाज्या मतदारसंघाचे थ्रू आख्खे गोंयचे उलयता. बरोबर आसा. म्हाजे कडेन डेटा आसा त्या डेटाचेर विरेश बाब स्पीकर सर हांव म्हणटा की तुका मिनिस्टराक जे कितें अपेक्षीत आसा तें स्पीकर सर म्हाका एलोब्रेट स्पीकर सर म्हाका एलोब्रेट करपाक दी एलोब्रेट करपाक दी सांगपाक दी. मिनिस्टराक कळपाक जाय आनी आख्खे गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय. सांग आयज प्रश्न विचार. स्पीकर सर आयज तो म्हणटा कुरका ही टायमींग दिल्या तेंची टायमींग आसा 2 वरां उदक दिता म्हणून. हांव मिनिस्टराक चॅलेंज करता की तुका व्हरोंक येता घरा कडेन व्हरपाक येता आमी या आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन च्या पिवया आमी भाजी पाव खावया आनी मागीर फुडें या आनी तूं मुद्दम यो प्रेसाक घेवन येवया आख्खी मिडियाक हांव इन्वायट करता. तुमी सगळे येया खंयचोय रँडम घरान जुवारेर या पायान या जावं कुर्का या खंयच्याय विलेजीन या
आनी रँडम घरान उदकाचो टॅप ओपन करुया. उदकाचो टॅप कितलो वगत उदक येता हें तुवें हेणें पळोवचें, मिनिस्टरान पळोवचें. मागीर स्पिकर सांगता, मागीर व्हरता तुका बरें जेवण दिता, बरें नुस्तें दिता, आमच्या मानशांचें नुस्तें आसा बरें दिता तुका, तूं येवन पळय भोंवया सगळे कडेन. आनी मागीर जे दोंगरांचेर आयज दोंगर कसो डिजास्टर जाता, कशें अप्रुवल दिता. राव स्पिकर सर उलोवपाक दी, कशें अप्रुवल दिता, कशी कन्स्ट्रक्शन जाता. आतां मिनिस्टरान सांगलां आमी खंय तरी स्टेप घेवपाक जाय, तो स्टेपूय सांगता, मिनिस्टराक स्टेपूय सांगता कसलो स्टेप घेवपाक जाय तो. सो मिनिस्टर म्हणटा की आमी कितें तरी स्टेप घेवपाक जाय. आयज जाय तशी टीसीपी डिपार्टमेंट, आयज हांगा मिनिस्टर ना, टीसीपी मिनिस्टर ना, जाय तशी अप्रुवलां दिता, क्लियरन्स दिता टीसीपी ना. हे सगळे सांगचे पेक्षा तुजो स्पेसिफीक क्वेश्चन तू विचार आणि ताजे आन्सर घे. स्पेसिफीक म्हाजो सेकंड क्वेश्चन आसा. स्पेसिफीक हांव सेकंड क्वेश्चन सांगता. तो म्हणजे सेकंड हितून मिनिस्टरान मेन्शन केल्लें आसा की no mechanism to measure the quantity of water supplied village wise. सो माझो स्पेसिफिक क्वेश्चन असा की हो आन्सर जो दिला, या आन्सरान तुम्ही म्हणता की 14 MLD तुमकां येता, सानंद्रे मतदारसंघान येता. सो 14 MLD येतना तुमच्याकडे मेजरमेंट करपाक कांयच ना. सो हो आन्सर कसो दिला? ही कसली फटिंगपणां चालू आसा? हो म्हाका रिप्लाय जाय की तुमचे मेजरमेंट नासतना तुम्ही कसो आन्सर दिला की आमकां 14 MLD येता म्हणून. हेजेर मेन्शन केल्लें आसा की 14 MLD तुमकां येता. नो वॉटर क्रायसीस. म्हाका आन्सर जाय मिनिस्टरा कडल्यान की तुम्ही कसो आन्सर दिला की नो मेजरमेंट आसा. दोन्ही तुम्ही सांगता म्हटल्यार दोन्ही वाटेन उलयता. आन्सर मिनिस्टर तुम्ही आन्सर दियात. स्पीकर सर, फॉर्च्युनेटली हांव नुस्तें खाता. म्हज्या पयलींचो मंत्री फाटल्यान बसला. काय वर म्हज्या पयलींचो मंत्री फाटल्यान बसला, तो नुस्तें खायना. नुस्तें खावपाक हांव वयता स्पीकर सर, म्हाका कांयच प्रॉब्लम. म्हजी फॅमिली हाडटा, सगळ्याक हाडटा. प्रश्न आसा थोडे मांडला पळय, 14 MLD कशें मांडला, 14 MLD कशें मारता स्पीकर सर. हांवें आतां डिटेल दिता, तेणें मागला म्हण. आज आमी जेन्ना पॉप्युलेशन जेन्ना पळयता, आज तेजे सांताक्रूज पॉप्युलेशन जे आसा एज पर पॉप्युलेशन ऑफ 2023 जे आमी कॅल्क्युलेट केला. हांव एक्झॅक्ट 100% अशें आसचें अशें म्हणना, बट बेस्ड ऑन 2011 सेन्सस आनी वी हॅव कम बॅक. सान आंद्रे तशें सांगता 45,558 आनी एज ऑफ टुडे इट वील बी 46,469. डोमेस्टीक एट 135, तेणें सांगला 135 LPCD in MLD. इफ यू कॅल्क्युलेट एज अ पॉप्युलेशन इट इज 6.27. कमर्शियल डिमांड जो आमी फक्त बिलिंगाचे घेता इज 0.24. डिफेन्स आसा थंय इज 3 MLD आनी इंडस्ट्रियल डिमांड ते 0.01 आसा. इन्स्टिट्युशनल जशे GMC बाकीचे आसा इज 1.94. टोटल डिमांड इज 11.45. सप्लाय फॉर डोमेस्टीक इन MLD इज 10.55 बेस्ड ऑन द पॉप्युलेशन. तूं हांवें विचारलें न्ही कशें केलें, इज बेस्ड ऑन द पॉप्युलेशन ऑन. तेणें सांगला 135 LPCD म्हटल्यार तेजेरूच केला. इट इज कमिंग टू 10.55. आनी सप्लाय फॉर कमर्शियल हे सगळे केले जाल्यार टुडे ऑन दॅट बेसीस we are saying there is a shortage in San Andre constituency of 2 MLD. This is the answer to a question on justified जशे भशेन population आसा, commercial unit actual consumption आमी घेतला, हे करून justify करून 2 MLD shortage आसा म्हण सांगला तुका. आता तुझ्या प्रश्नात कितें म्हटलेलें, तुवें म्हटलेलें की तुझ्या प्रश्नात म्हटला की if there is report from competent authorities to suggest there is water wastage loss from production of water point of Opati land. सी माझे म्हणणं कितें आसा, तूं कितें म्हणटा पळय कशें आमकां 14 MLD तुका सांगलें 14 MLD कशें जाता आनी शॉर्ट कशें जाता तें सांगलें. सप्लाय करता पळय तुमी विलेज वायज मागले कशें वयता तें. आमी विलेज वायज आमचे फ्लोमिटर घालूंक ना. तूं सांगता हेजे फुडें आमी घालया, पूण इट इज व्हेरी डिफिकल्ट कित्याक आमचे विलेज वायज दुसरे विलेजी वयता. सो वी पूट एट द स्टार्ट पॉयंट जे पायपलायनी वयता थंय आमचो फ्लो मिटर आसा वीच गोज इन द पर्टिक्युलर एरिया. सो बेस्ड ऑन दॅट आमी 14 MLD पावयता म्हणून सांगला. सो एज पर कॅल्क्युलेशन जे हांवें तुका आतां एक्झॅक्टली दिला, तुका जाय जाल्यार हांव सारकें हो टेबल ऑफ द हावस दिता, पण काय ना तूं सगळ्यांनी वाचचें. सगळी कॅल्क्युलेशन आसा आनी ते कॅल्क्युलेशना प्रमाणे आमी म्हटलां की 2 MLD शॉर्टेज आसा आनी तेजे खातीर आमी प्रोग्राम केल्लो आसा. आनी आय कॅन एश्युअर यू दॅट आय वील गिव यू डिटेल. फुडल्या असेंब्ली पयल्यार खुबशे तुजे प्रॉब्लम सॉल्व जातले. आतां पयलींचें कितें आशिल्लें, PWD जेन्ना पयलीं करताले वॉटर पायपलायन घालताले स्पिकर सर, तेन्ना टँक्स बांदताले वयर. Considering that water when pumped from a source would climb automatically on the tank
आनी ते टँकींतल्यान मागीर उदक सप्लाय करपाचें लोकांक. पूण इशू कितें जाला स्पिकर सर, की जशी जशी खंय खंय डेव्हलपमेंट जाला, मोस्टली अनप्लॅन डेव्हलपमेंट, जे पब्लीक हेल्था अंडर एक्टा अंडर खंयच घर बांदता आनी ते कनेक्शन घेता, तितू भितर आमकां प्लॅन करूंक मेळना स्पिकर सर. पूण तरी आसतना जी पायपलायनी ज्यो घातलेल्यो आसा ताका टॅप केल्ल्यो आसा, ताका आतां उदक नॅचरल फॉर्मान जे वॉटर वर्क्सान वयल्यान पंप केले जाल्यार वयर चडना. सो हांवें लास्ट टायम म्हजे वांगडा विदेश बाब येयल्लो आनी ताका एक्सप्लेन केल्लें हे प्रॉब्लम कितें आसा. आनी आमी आतां लँड एक्विजिशन 2012तल्यान आमकां अंडर द स्टेट एक्ट करूंक मेळना. इट इज ओन्ली ऑन कन्सेंट टर्म्स. सो हांवें विदेश बाबाक सांगलेलें की आमची वयली टँकी आसा तर सकयल आमी पंपिंग स्टेशन करून वयर टँक जातली जाल्यार इशू सॉल्व जातलो. सो सकयल जागो आसा तो आमी आयडेंटिफाय करता. हांवें विदेश बाबाकूय सांगलें की म्हाका आयडेंटिफाय करून दिवचो. जे कन्सेंट टर्मा भितर जर जागे आमकां दिता, वी आर रेडी टू परचेस दॅट लँड टू पुट सम्स डावन अँड पंप ऑन टॉप. तितून भितर तेजो खुबसो इशू सॉल्व जातलो. सो वी आर इन द पर्टेक्स ऑफ आयडेंटिफाईंग पीपल जे जागे आमकां दिवपाक आसा क्लोज टू द विसिनिटी ऑफ द ओवरहेड टँक्स. तेजे मतदारसंघात 7-8 ओवरहेड टँक्स आसा, ताकाय खबर आसा. तेणें सांगलेलें की खंय तरी आमी ऑलरेडी ताका उत्तराक दिल्या, सगळे टेंडर केला, रिपेर करपाचें दिल्या. ओपनिंग आतां थोडे दिसांनी आसा आनी विदीन द नेक्स्ट फ्यू मंथ्स सगळे रिपेर जातले. पूण तो रिपेर जालेले ते प्रश्न सॉल्व जावचे ना. ताका सकयल टँक जाय स्पिकर सर आमकां घालपाक. तेजे खातीर हांव विदेश बाबा कडेन मागता आनी तेजे सगळे कडेन मागता. जे जे कडेन लोकेशनां आसा वी वील आस्क टू हेल्प अस इन टू आयडेंटिफायंग जे जे लोकां कडेन आमकां लँड दिवपाक मेळटा वी वील परचेस द लँड. तूं मातशें तेजेर लक्ष घालचें आनी तुका एश्युअर करता इन द हावजान की तुजे 2 MLD जो प्रॉब्लम जो आसा तो विदीन फ्यू मंथ्स आमी सॉल्व करून दितलो. स्पीकर सर, जशें मिनिस्टरान सांगलें की प्रॉब्लेम आसा जो तेणेन दिला तेजे कडेन जे डॉक्युमेंटेशन आसा पळय त्या प्रमाणे दिला. फॅक्ट कितें आसा, रियलिटी कितें आसा, गांवांनी कितें प्रॉब्लेम आसा हो मिनिस्टराक खबर ना. ताका लागून मिनिस्टराक मुद्दम आपयला हांवें, तूं यो आनी पळय आयज कितें जाला. तो म्हणटा 2 वरां मेळटा, अर्दे वर उदक मेळना. एक गांवांत तुका 1 वर उदक मेळटा, एक गांवांत 1.5 वर उदक मेळटा. सो मिनिस्टरान सांगचें, मिनिस्टर पयलू म्हणटा सगळे स्टेटमेंट पयले येताले की 24 वरां उदक मेळटलें. मागीर स्टेटमेंट चेंज केलो. लास्ट टायम मिनिस्टरान म्हटलें 5 वरां उदक मेळटा. सो आतां 24 वरां मेळना, 5 वरां मेळना, 1-2 वरां मेळटा, चडांत चड त्याच्या वयर उदकूच मेळना आख्ख्या मतदारसंघात. आनी आमची सानंद्रेच्याच आसची ना, हे प्रत्येक मतदारसंघात चालू आसा. आयज तुमकां स्पीकर सर आनीक जेन्ना रिप्लाय दिल्या तितून मेन्शन केला तालुका वायज शॉर्टफॉल. तालुका वायज पेडण्यान 12 MLD आसा, बार्देजान 27 MLD आसा, मागीर तिसवाडीन 10.5 आसा, तुमच्या काणकोणान 3 MLD शॉर्टफॉल आसा. म्हटल्यार प्रत्येक कडेन शॉर्टफॉल आसा. हांव स्पेसिफिकली आमच्या तिसवाडी तालुक्याची विचारूंक सोदता, जो फोंडा तालुका जो ऑपा ट्रिटमेंट प्लांट येता. फाल्यां समज आतां म्हादयक जे डायवर्जन जावपाचें आसा 3.9 TMC डायवर्जन जावपाचें आसा. ह्या 3.9 TMC डायवर्जनान फाल्यां ह्या सगळ्या तालुक्यांक जावं जो डायवर्जन जाता तितून आमकां कितें हे शॉर्टफॉल जातलो ते कोणान सांगूं ना. आयज मेन्शन कांयच करूं ना. तितून स्पेसिफिकली कितें करपाचें तें कांयच सांगूं ना. दुसरें म्हणजे जेन्ना मिनिस्टर म्हणटा की तुमकां आपूण दितला उदक म्हणून, आयज उदक कोणाक वयता. आयज व्हडल्या व्हडल्या मेगा कन्स्ट्रक्शनाक उदक वयता, मल्टी ड्युलिंग प्रोजेक्ट्स हांकां उदक वयता. आयज तांकां परमिशन मिनिस्टर म्हणटा की आमी कोणाक परमिशन कोण थोडे जाण डायरेक्ट बांदता आनी तांकां डिपार्टमेंट TCP डिपार्टमेंट हांव मेन्शन करूं सोदता. TCP डिपार्टमेंट टॅक्निकल क्लियरन्स दिता आनी मागीर PW डिपार्टमेंट तांकां लायसन दिता. PW डिपार्टमेंट स्टॉप करपाचें. कितें बरयलां मिनिस्टरान अजून पर्यंत काय बरोवना. समज येदे व्हडले प्रोजेक्ट आयज इतली हानी आसा, इतले उदक शॉर्टफॉल आसा, जाल्यार मिनिस्टरान अजून पर्यंत काय बरोवना. कित्याक सांगचें मिनिस्टरान की आपणान बरयला म्हणून, लेटर केला म्हणून. मिनिस्टर अजून पर्यंत सांगना की बाबा आमकां शॉर्टफॉल आसा. शॉर्टफॉलाचे आपूण ते कंप्लीट शॉर्टफॉल आभार जाय सर. आपूण एक्शन योजना TCP डिपार्टमेंटाक भाषण करता स्पीकर सर. TCP डिपार्टमेंटाक स्पीकर सर तो प्रश्न आमकां शॉर्टफॉल खंयच्याय खंय पावता स्पीकर सर. प्रश्न विचारू हांव उत्तर दिता स्पीकर सर. प्रश्न विचारू हांव उत्तर दिता. तो भाशणा भितर खंयच्या खंय पावता. प्रश्न विचार स्पीकर सर. तुम्ही भाषण त्याचे ऐकला तेणे आन्सर स्पीकर सर. प्रश्न विचारलेला आन्सर तिका करू शकता. तुम्ही ताका सांगा म्हाका बस ताका बस सांग. तेणे स्पेसिफिक आन्सर दिवचो. सर स्पीकर सर हांव क्वेश्चन विचारता, स्पेसिफिक आन्सर दिवचो. समज म्हादय डायवर्जन जालें स्पीकर सर, समज कित्याक ऑपा ट्रिटमेंट प्लांटाच्यान आमकां सानंद्रे मतदारसंघात उदक येता, तशें आख्खे तिसवाडी येता, तशेंच फोंडा येता. ऑपा ट्रिटमेंट प्लांटाक उदक खंयच्यान येता, आमचो दूधसागरा वयल्यान येता. दूधसागरान ऑपा ट्रिटमेंट प्लांटाक वयता. सो थंय ट्रिटमेंट जावन आमकां येता.
फाल्यां समज 3.9 अरे, TMC स्पेसिफिक specific question विचारतो. फाल्यां समज 3.9 TMC उदक डायव्हर्जन जालें जाल्यार मंत्री तुम्ही आमचा answer करात. सायंटिफिक स्टडी सायंटिफिक घ्या. रिसर्च आसा बसून घ्या, सरकारा मंत्री. कडेन आन्सर दिवचो. तुम्ही आन्सर करात. स्पीकर सर बरें जालें तुमकां आन्सर दी म्हटलें कित्याक खुबशे आयकले. स्पीकर सर पयली सुवातेर म्हज्या कलिगांक हांव सांगूंक सोदतां PWD रॉर वॉटर सप्लाय म्हणटा पळय तो WRD डिपार्टमेंट दिता गोंयभर. PWDचो सोर्स जो आसा हो WRD. प्रश्न हिंगा आसा तेजें उत्तर दिलां. तेका हे प्रश्नाचे तो आतां म्हाजे कडेन उरता WRDचें उदक म्हाका पावतलें वा ना तें हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगता मातशें म्हाका दी. पूण आमी दोगूय काम करता स्पीकर सर आनी आमी उलयता तेन्ना आमी जे शॉर्टेज उदकाचे आसा खंय खंय आसा नो डावट तेणें कितें सांगलां कित्याक आमच्या वरेश बाबाचे सपोर्टर गोंयभर आसा सो तेणें गोंयभराचेर उलयता तेजें डावट ना. सो सगळ्याक उदक शॉर्टेज आमदाराक सगळ्याक खंय खंय शॉर्टेज आमी क्लियर दिला. आतां तितून भितर स्पीकर सर हांव प्रश्न परतून सांगता तेजो प्रश्नाचें उत्तर हांव परतून दिता की एज पर पॉप्युलेशन आमी कितें करपाक जाय स्पीकर सर. उदक जें आसा हांवें पळयलां झाडांनी घालता गाडयो धुयता आनी कितें करता चालू आसता. पूण एज पर कॅल्क्युलेशन जे हांवें ताका प्रॉमीस केलां की सान आंद्रे मतदारसंघाचे एज पर पॉप्युलेशन एज ऑफ टुडे 2023 सांगता ताका इज 46,469 आनी तेणेच प्रश्नान विचारला की 135 LPCD मेळपाक जाय एक लोकांक. सो बेस्ड ऑन दॅट आमी कॅल्क्युलेशन करून ताका हांव करता म्हणून सांगला स्पीकर सर. बेस्ड ऑन दॅट ओन्ली 2 MLD शॉर्ट आसा आनी जे तो हॉटेलाचे सांगता इन्स्टिट्यूशन सांगता we are not here to give them all the water as of today. We are priority of the government is to give the people of Goa water. Whether that is on construction use करता ते टँकरीन आता कितें करता तेंचे लुकआउट. पूण आमचे प्रायोरिटी आसा की गोंयचे जनतेक आमकां उदक दिवपाक जाय. ऑन हीज पॉप्युलेशन एज 135 LPCD इन हीज कॉन्स्टिट्युन्सी आमी करता स्पीकर सर. आनी तेका हांवें हेल्प मागला म्हजे कडेन बसलो स्पीकर सर. फोटो पयला हांवें हेजेर पब्लिसिटी पयली स्पीकर सर. हांव केन्ना घालना पूण तेणें म्हजी पब्लिसिटी केल्ली बसलेलो तेन्ना ताका रिक्वेस्ट केलें स्पीकर सर. हांवें तेन्ना रिक्वेस्ट केलें स्पीकर सर जेन्ना पयलीं जेन्ना जी पायपलायनी घातलेल्यो प्रोजेक्शन आशिल्लें की ते पायपलायन घालता तेन्ना ओवरहेड टँक्स बांदलेल्यो ते डायरेक्ट उदक वयर चडटलें आनी थंयच्यान सकयल देवन लोकांक दितलें. अनफॉर्च्युनेटली खूब कडेन टँक जाल्यो खूब कडेन टॅपिंग जालें आनी तें उदक डायरेक्ट वयर चडना स्पीकर सर. आनी जो तो सांगता म्हाका खबर आसा की 2 वरां 4 वरां आमकां मेवता. पूण 2 वरां 4 वरां जी मेवता स्पीकर सर तेजे जे कॅल्क्युलेशन घरा कडेन आसा एज पर पॉप्युलेशन तांकां तितलें उदक आमी पावयता. थोडे शॉर्टेज आसा हांव ताका करून दिता म्हणलें सर स्पीकर सर. तेजे वयल्यान कितें सांगू स्पीकर सर आता स्पीकर सर म्हाजी काबार जावना स्पीकर सर म्हाजी काबार जावना स्पीकर सर म्हाजी काबार जावना Honorable स्पीकर Minister and Sangla. स्पीकर सर म्हाजी काबार जावना. What the member member is asking Speaker, sir. is he's trying to say that with the diversion what is going to happen. आता जे आमदारान सांगिलां मंत्रीन सांगिलां की वॉटर रिसोर्सेस डिपार्टमेंटा सांगतलो मातशें उदक दी मू म्हादयचे येशे गेल्ले काय मग तुमी दिल्ली मातशें दी मागपाक. अरे मातशें दी स्पीकर सर मातशें दी म्हणून ना वॉटर अवेलेबिलिटी आमकां उदक दिता म्हणटा. सो हांव कितें आतां सारकें आतां सांगता मातशें दी म्हणून हांवें केन्ना म्हणूं ना. हेजेर ही इज रेज द क्वेश्चन की उदका संबंधी WRD डिपार्टमेंट उदक आसा जितलें दिवपाक जाता. डायवर्शनाचो विशय आसा पळय न्ही तो फाल्यां टॉपिक येता. So tomorrow we can discuss at length. What he's trying to raise is that with the diversion of Madai, it is going to affect us even more. That is what he's trying to tell the minister. Speaker sir, on WRD minister सांगला की उदकाचो विशय WRD दिता आणि जो मादेचो विषय फाल्यां डिस्कशन आसा सगळे आमी डिस्कस करया आमी सांगला. देयर इज नो प्रॉब्लेम. ऑन द कॉन्ट्ररी last we have asked for the last speaker sir last speaker sir last माझे दोनूच डिमांड आसा स्पीकर सर म्हाका मिनिस्टराक विचारपूक जाय की जेन्ना उदक म्हणटा की सगळ्यांक उदक पावतलें म्हणटा अजून गांवांनी प्रॉब्लेम आसा. म्हाका रिक्वेस्ट अजून गांवांनी प्रॉब्लेम आसा उदक पावना. सदां उठोन लोकांची कंप्लेंट आसता उदक येवपाची. तुमचो शांत प्रश्न असतो ना पूण ताच्या बरोबर रिलेटेड सांगता म्हाका एकूच सांगपाक जाय म्हाका एकूच सांगपाक जाय तुमच्या इंजिनियरांक विचारलें की उदक अमके कडेन कित्याक पावना तांचे रिजन एक्सक्यूज कितें आसता तर ते घर उंच बांदलेलें आसता. जर उंच हायटीच्या घराक जर उदक पावना जाल्यार परमिशन कित्याक दिवपाक जाय सरकारान तांकां.
आणि एकदा घर बांदूकसुनी मागीर तांकां उदक कित्याक ना दिवं यू कॅन डिनाय दॅम न्ही प्लस तुमकां जे गांवांनी स्पीकर सर ह्या उदराचो उदकाचो प्रेशर चेक केल्लो काय पायपलायनाचो प्रेशर चेक केल्लो पायपलायन कितली बसून घेयात स्पीकर सर मिनिस्टराक हांव स्पीकर मिनिस्टर एक डिमांड मिनिस्टर स्पीकर सर एक डिमांड घालूं सोदता स्पीकर सर एक प्रेमेन शेट 2A प्रश्न आन्सर एज पर सायक्लो स्टार येयलो तरी म्हजो रिकॉर्डाचेर टाइम सोंपलो येस जिरोवर मेन्शन श्री युरिया लिमाव Because fear and anxiety in the minds of the people, and zero hour, no? Yes, zero hour. Kunkolim constituency, especially those residing in Chandor area, about the status of the State Highway 8, the recent tender notice of the government pertaining to some works mentioned in the road passing through Chandor as State Highway 8. It was the demand of the local residents of Chandor and surrounding areas to denotify the said state highway as a major district road. Speaker sir, this problem of a state highway this is a major problem, Speaker sir, and construction of approach road ache काम चलता and तेजेर on that work order it is said that it is SH8 move. Speaker sir, हांव माननीय जे मंत्री आहे ते कडे मागोता की why you have not re-notified this as major district road? Because sir, if file maga dista anta ek oros zali, denotify zali, but re-notify as major district road has not happened. I request the honorable please mention. Minister to kindly answer this. Yes, answer but mention ना माशे just clear. सर लोकांक दिसता तांकांच खबर आहा म्हाका खबर ना म्हण अशें काय ना हांवें आन्सर करपाचें हांव आन्सर करता म्हाका म्हजे जे क्वेश्चन विचारले सांगता स्पीकर सर हो मुद्दो फाटीं आशिल्लो जेन्ना एक पक्ष गोवा फॉवर्ड म्हूण तोय आशिल्लो तितून भितर आनी तेन्ना हो विधय तो तेन्ना आमदार आशिल्लो तेन्ना तो आमदार नाशिल्लो आतां तो आमदार जाला सो तेन्ना गोवा फॉवर्डाक घेवन फुडें तेणेच फुडें गेला आतां तो काँग्रेसीन येयला स्पीकर सर सो आतां तो काँग्रेसीचो LOP जाला आनी तो प्रश्न विचारता बरें आहा स्पीकर सर आमकां कांयच इशू हांव आन्सर करता न्ही स्पीकर सर तेजे प्रश्न ते पयलीं गोवा फॉवर्डा वांगडा आशिल्लो आतां तो काँग्रेसीचो LOP जाला सो प्रश्न जो आसा स्पीकर सर तेन्ना आतांच तो लिडर ऑफ ऑपोजिशन म्हणटा पळय ताका स्पीकर सर जो प्रश्न आशिल्लो तेन्ना प्रश्न मिटयल्लो आनी तेन्ना तो नोटिफाय डिनोटिफाय केलो तेणें मानला आतां तो डिनोटिफाय करपाक प्रोसिजर करून फुडें तो रस्तो कितें करपाक जाय तेजे कडल्यान आमी म्हज्या हातींतल्यान सिग्नेचर जावन फायल गेली इट इज गोईंग एज अ मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड it is already notified. When the tender was removed, let me finish. When the tender was removed, though it was denotified, and it was not notified as what road, they went ahead with the tender as a SH8. It went ahead. Yes. Problem कितें आशिल्लें कित्याक ताका जेन्ना डिनोटिफाय केलो तो मानता आनी टेंडर काडपाक जाय आशिल्लो म्हूण it was not notified as MDR. So that is why at that particular time it was removed as a SH8. Now the notification, it must have gone or come, I will give it to you, but it has gone from my hand. It has gone for notification that it is going to be a major district road of 25 meters. Sankalpa Munkar. Shri Premen Shet, mention your zero hour. Like State Providence, Goa at Sangolda as follows. The NGO like State Providence, Goa, Sangolda provides shelter to the Goans, especially poor rural Goans suffering from mental disabilities, with free shelter home, free medication, care and rehabilitation efforts. State Providence Pioneers Welfare is working towards the welfare of the pioneers in jails and lockups, giving best services and bring lot of small cheers and good vibes to the prisoners. The NGO work very hard providing need of the rehabilitation and maintenance charges like electricity, drinking water, sanitary, food, books, medicine and entertainment and therefore NGO has to incur a lot of
huge expenditure. The steps the government intend to take financially assistant to the NGOs like Street Providence, Goa at Sangolda to give better services to the need and poor disabilities. Speaker sir, आमच्या गोंयान मेन्शन केलेलं तुम्ही बस. डॉक्टर दिव्या राणे, श्री उल्हास तुयेकर. Speaker sir, the major issues in the Panchayat areas is of garbage seen dumped everywhere in the free space along the roadsides. All the Panchayats are given funds by the government to manage the garbage in their areas. Some of the Panchayats have not set up garbage treatment plant MRF sheds. However, some Panchayat has not had taken any initiative to resolve garbage issues in their areas due to non-availability of land to set up garbage treatment plant or MRF sheds. This becomes difficult for the people to live in such polluted atmosphere or to walk along. Thus, government has any plan on those panchayats which has not taken any initiative to resolve garbage issue? So, पंचायतीन खुबशे अशे पंचायती असतात गार्बेजी खातीर थोड्यांनी कांय जाचो उपाय करना. सर रस्त्यार गार्बेज पडलेली असता. यांच्या खातीर सरकारान कितें तरी उपाय येवजण करपाक पडटली, कारण ज्यांचे कडेन जागो मेळना, ज्यांचे कडेन MRF शेड घालपाक गार्बेज सरकारान पयशे दिल्या. येस मेन्शन. श्री विनेश बोरकर. Fear and anxiety in the minds of residents of Moita Agasam due to incomplete cattle underpass at NS 66 road in Agasam. The residents fear that if the cattle pass is not completed, then more people of the village will die due to road accidents. Has already more than 8 villagers, especially farmers, have died while attempting to cross the NS 66 to reach to their fields. Minister of Public Works needs to seriously look into the matter and get the cattle pass underpass completed at the earliest. श्री कृष्णा साळकर. स्पीकर सर आन्सर. स्पीकर सर, जो प्रश्न त्याने झिरो वरां काडला एक्चुअली तो म्हज्या मनार येयल्लो तेन्नाय ताका सांगले की हो जो आशिल्लो हो डिमांड 4x2 सायज कॅटल अंडरपास COP कॅटल अंडरपास CUP हो केल्लो. अनफॉर्च्युनेटली थंय लोकांनी बोवाळ करतरी ते CUP नाका म्हणपाक लागले, ते गाडयेचो हे जाय म्हणपाक लागले आनी तेजी हायट 6x3 meters जाय म्हणपाक लागले. 6 meters हायट आनी 3 meters width. आनी तेन्ना हो जो विशय आशिल्लो हो तेन्ना तितू भितर शिरकलो आनी तो कॅटल अंडरपास जो प्रपोज केल्लो तो बंद पडलो आनी तो मागीर कनेक्टिविटी एजन्सी स्टॉप द वर्क आनी फ्लेक्सिबल पेमेंट बिटमेन्स कार्पेट ले करून तो आतां रस्तो आमी इनॉग्रेट केल्लो आसा. स्पीकर सर, सो आतां तो जो इशू कॅटल अंडरपास आसा हो आतां सद्याक तेगे स्कोपांतल्यान डिस्कोप केल्ले आसा. 99.9% तेजें काम जाल्लें, 98% जाल्लें आसा. दुसरो जुवारी ब्रिज करतले ते पॅकेजीन आसा. ताका आतां लोकांचें जें ऑब्जेक्शन आशिल्लें तो कॅटल अंडरपास करपाक एप्रुवल दिल्ले लोकांनीच बंद उडयले. स्पीकर सर थंय तेन्ना आतां विरज बाब म्हाका परतून कॅटल अंडरपास मागता. आतां पळया कितें जाता. स्पीकर सर. श्री कृष्णा साळकर. श्री कृष्णा साळकर. श्री कृष्णा साळकर. Sir, I would like to draw the attention of the government towards the major overloading of cargo, much more than the permissible limits that is being carried out at MPT area, leading to major spillage and pollution issues. Is the government aware of this? If yes, then what is the action on the violators? Sir, वास्को MPT एरियान कार्गो जो वता तो इतलो ओवरलोड असता. आता ते म्हणटात की ते परमिसिबल लिमिट असता म्हणून. परमिसिबल लिमिट असल्या पासून जाल्यार जे ट्रक असता तांकां वयर फाळके वयर आसपा जाय. ते फाळके सकयल आसून तो स्पिलेज असो वयर घालतात आनी तो वाट भर वता आसतना पडटा. सो गव्हर्मेंटान हाजेर कितें तरी एक्शन इमिडिएटली घेवपा जाय अशें म्हाका दिसता. नाजाल्यार दुसरें आनी एक थंय आंदोलन सुरू जातलें. येस. श्री रुदल फर्नांडीस. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the people of Santa Cruz due to dilapidated condition of the Swiss gate along the Santa Cruz Panjim Road near Four Pillars Monument. How does the government take steps to resolve the matter? Speaker sir, आमची सांता क्रूज सान
पणजे वयताना 4 हांब्यांनी आमची 2 मानश्यो आहा आनी ह्यो मानशेचे कंडिशन इतले बॅड जालेले आहा ते केन्ना मोडत ते सांगूंक जायना. एक 20 वर्सां फाटीं थिंगासर बीम घाल्लेले, बीम घाल्लेले व्हडले हेवी बीम, आनी हे बीम फातर कॉलेप्स जावन हे बीम बँड जाल्लेले आहा. आनी हे बीम बँडूच न्हू, जो थिंगासर एक क्रॉस बीम कॉन्क्रिटाचो आहलो तोय बँड जाल्लो आहा. आनी कंडिशन इतले बॅड आहा की सकयल्यान वचल्यार दिश्टी पडटा, वयल्यान ते कांय दिश्टी पडना. तेका लागून मागता आमचो मिनिस्टर सदांच आमकां कॉपरेशन दिता, तेणें मातशें हिंगा विजीट करून हे मातशें सिट्युएशन हँडल करचें आनी हातीन घेवचें. रिक्रोज सिल्वा. Noted, Speaker, sir. Speaker, sir, fear and anxiety in the mind of people of Sanjay DRL of hill cutting in the jurisdiction of village Panchayat of Sanjay DRL. So, Sanjay DRL एक गांव फाटले पावटी असेंब्ली पासून हे सांगलेले थिंगा इलिगली जायते एक्टिविटी जातात. रिसेंटली आता स्पेशली 2 म्हयन्या आदी 260/1 हे सर्वे हिल कटिंग चलता आनी हांव जाणा 7 meters हायट म्हाका दिसना हुंय हिल कटिंग अलाउड केला म्हणून. आनी हे प्लॅन पासून जे परमिशन पासून थिंगा ना, हांव 100% जाणा थिंगा परमिशन ना. हेजी इन्क्वायरी जावची कित्याक थिंगा टेक्निकल क्लियरन्स दिला, पूण टेक्निकल क्लियरन्साक कंटूर मॅप आहा ताजेर सिग्नेचर मारली ना. सो थिंगा इलिगल हिल कटिंग चलता. सो म्हाका डिमांड करता थिंगा इन्क्वायरी जावची म्हणून. येस, ओके. बेंजी वेगस. Speaker, sir, there is fear and anxiety in the minds of 700 plus young women of Benaulim constituency regarding the Ladli Lakshmi scheme not being sanctioned from 2016 till date. The young women have apprehensions on the intention of the government, the steps the government intends to take in the matter. Speaker, sir, हांव जाणा काल सांगलां की 31 मार्च म्हणल्यार हे सँक्शन जातलें म्हूण, बट आय थिंक एक इन्स्टिट्युशनल फ्रेमवर्क करपाची गरज आहा and it is required that in 30 days to 60 days from the date of application Ladli Lakshmi mukar clear जावची म्हणून. That is what is the request. Yes. Shri Alex Sigera. Speaker, sir, I would like to draw the attention of the Honorable Minister for Power. During the Tokti cyclone, youth were employed by his department on an emergency basis. However, the initial period of some 4-5 months, wages are still pending. The wages have not been settled. Request, please get this settled as soon as possible. Shri Jita Rulgar. Sang bhai. Press word. तोक्ते हेचेर जे भुरगे घेतल्या तांकां 3 म्हयन्याचो पेमेंट उरला आनी तो पेमेंट आमी क्लियर करता. Fear and anxiety in the mind of people of Mandre constituency due to shortage of water. Speaker sir, 7-7 दीस 8-8 दीस उदीक नासता आनी मांद्र्याचे जाण पूण सांग कित्याक जाण 30 MLD प्लांट ऑलरेडी सँक्शन जाला, वर्क ऑर्डर दिल्या, कामूय स्टार्ट जातले. धन्यवाद म्हणटा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर. एक मिनिट तर स्पीकर सर, तो 15 MLD प्लांट 7-8 म्हयन्यांनी स्टार्ट जातले, पूण हे 7-8 म्हयने मांद्र्या मतदारसंघात उदकाचो इतलो व्हडलो इशू आहा. हे 7-8 म्हयने कशे लोकांचो प्रॉब्लेम उदका विशयी सॉल्व जातले ते ऑनरेबल मिनिस्टरान तेची नोट घेवपाची. संकल्प बावनकर. सांगपाक जाय स्पीकर सर, लोकांक दिसतलें आमकां काय खबर ना म्हण. स्पीकर सर, संकल्प एक मिनिट बस म्हणटा विजय म्हणटा सांगनाका म्हण लोकांक. आपण सांगता तेच सांग म्हणटा तो, दुसऱ्यान सांगले काय सांगनाका म्हणटा. बस म्हणटा बसता. सांगा ना विजय म्हणटा म्हण आयकपाक पडला. स्पीकर सर, जे 15 MLD जो वॉटर सप्लाय चांदेला तो पंपाचो म्हाका दिसता आनी 2-3 म्हयन्यांनी आमी चालू करतले. कालूच हांव ऑनरेबल MLA जी तारोलकर आनी ऑनरेबल MLA प्रवीणा कडेन बसला. आज असो प्रॉब्लेम जाला की प्लांट देखून चालू जालो स्पीकर सर, ते उदक आमकां दिवपाक मेळचें ना. ताका खबर आहा कित्याक ते. पायपलायन घालपाक स्पीकर सर जागो आमचे कडेन ना. ते वयर वॉटर वयर टँक बांदलेली आसा ती ते ना.
आनी तेका भितर हांवें ताका रिक्वेस्ट केला की असेंब्ली सेशन जातरी आमी येतले लोकां कडेन उलयतले कित्याक इशू कितें आहा स्पिकर सर आतां रिक्विजिशन एक्ट घातलो जाल्यार मागीर आमचे ऑपोजिशन बॉब माता लोकांचे जागे घेतले म्हूण रिक्विजिशन एक्ट घालपाक आमचे कडेन पोजिशन ना स्पिकर सर रिक्विजिशन घालपाक जाय कित्याक वॉटर इज अ एसेन्शियल कम्युनिटी आतां थंय प्लांट चालू जातलो उदक आमकां दिवपाक मेळचें ना स्पिकर सर पायपलायन घालपाक आमकां जागो ना आतां दोगांनी आमदारांनी हांव रिक्वेस्ट करता फ्लोर ऑफ द हावस की दोगांनी आमदारांनी बसोन उदकाचो विशय ऑनरेबल सीएमान सॉल्व केल्लो आसा तुमी स्पिकर सर 6 म्हयन्यांनी हांव तुका 3 म्हयन्या भितर करून दाखयता 2-3 म्हयन्या भितर करून दाखयता तेणी मातशें लक्ष घालपाक जाय ते लक्ष घालना स्पिकर सर हांव ताका परतून सांगता दोगांयकू की मातशें लोकां कडेन बसय आनी बस आनी ताचें सोल्युशन काड हांव दिता म्हण उदक तेणी मातशें दोगांनी बसचें अशें तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता 0 आवर मेन्शन केलें म्हण जावचें ना स्पिकर सर तेणी मातशें हेल्प करपाक जाय सरकाराक आमच्या सरकाराचे आमदार ते थँक्यू स्पिकर शंकर बावनकर Apprehension raised by the taxi operator at Dabolim International Airport regarding their business in Murmagaon Taluka. Fear and anxiety in the minds of traditional yellow-black taxi and tourist taxi operator at Dabolim International Airport with the commencement of Manohar Mopa International Airport. This taxi operator at Dabolim International Airport are solely dependent on taxi business at the airport for their livelihood, with no other source of income. They fear with the commencement of Manohar Mopa International Airport, Dabolim Airport will eventually be closed and thus there is apprehension in their minds about the impact of their livelihood. What step does the government intend to take to safeguard the interest of this taxi operator at Dabolim International Airport? Yes. Sir, आमच्या सीएमान सांगलेलेच आसा सर कितें बाबा दाबोलीम एअरपोर्ट हो कंटिन्यू उरतलो म्हणून थंय करपाक बट फक्त आमच्या टॅक्सीवाल्यांच्या भावांच्या मदीं एक भंय जाल्लो आसा तेंच्यांनी एक लेटरूय केल्लेलें आसा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक आनी तांकां फक्त तांकां एकदां आफोवन मागता सीएमा कडेन कित्याक तांकां एक एश्युरन्स दिवपाक कित्याक तांचो जो भंय आसा तो भंय तेंच्या मनांसून काडचो हे येल्लो ब्लॅक टॅक्सी आनी जे टुरिस्ट टॅक्सीवाले आसा पळय जितले तेंच्या मनांसून हो काडचो एश्युरन्स सीएमान दिल्लेलेच आसा आमकां सगल्यांक आमकां खबर आसा दाबोलीम एअरपोर्ट क्लोज जावपा ना बट ह्या लोकांक मातशें खंय तरी एक एश्युरन्स दिवपाक लागून हांव सीएमा कडेन मागता कितें तांकां आफोवन तेंचे कडेन एक मिटींग करची म्हणून स्पीकर सर काल दाजीन भंय व्यक्त केलो आज संकल्प भंय व्यक्त करता ताका परत एकदां सांगता हांव भिवपाची गरज ना म्हणून दाबोली बंद जावचो ना दॅट इज ट्रू आनी कारण आतां रिव्यू घेत आसता डे टू डे आमकां अजुनूय बी म्हाका दिसता दोनूय एअरपोर्ट जे आसा चालू उरतले त्या ती टॅक्सीकारांक तरी भिवपाची गरज ना डॉक्टर दिव्या राणे Speaker, sir, there's fear and anxiety in the minds of parents due to cancellation of classes, due to a shortage of school teachers in government primary schools per year. Almost 28 teachers from GPS per year have been commissioned as supervisors to carry out field work 3 days in a week for the agriculture census 2022-2023. And as most of the government primary schools are managed by a single teacher, there are no replacements. And schools are forced to remain closed at least 3 times in a week. So this is in addition to the shortage of teachers and non-availability of temporary replacements. The teachers of the GPS are already overburdened because besides their regular teaching, they have to handle other activities like the State Council of Education Research, Goa Samagra. So I request Honorable Chief Minister to please cancel their additional duties and keep them in the schools only. And this additional duty that they've got for the census, agriculture census, to please cancel it. Thank you. Speaker sir, Honorable MLA Mrs. Rane, तेंच्यांनी जो इश्यू मेन्शन केला हांव डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशना कडेन उलयतां तेंच्यांनी कसलो सेन्सस दिला तो पळयता आनी वेळ पडलो जाल्यार तो कॅन्सल करता. पेपर टू बी लेड श्री रवि नाईक कृषि मंत्री. Speaker, sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. Yes, Sri Mahavin Godino, Radar Mantri. Sir, I lay on the table the papers shown against the Minister for Panchayat names in today's order. Sri Subhash Desai, Samaj Kalyan Mantri. Subhash Desai, Samaj Kalyan Mantri. Paper to be laid. Paper परत bill आयस्ता. Sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. Sri Vishwajit Rane, Ran Khartete Mantri. Sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order.
Calling attention, Sri Uriah Lemau, Leader of Opposition, Sri Vijay Sardesai, Benji Vegas, Elton DeCosta, Cruz Silva. Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of the people of Goa, especially those dependent on the tourism, music and entertainment industry, with regards to the negative impact on Goan culture, social events, religious festivals, weddings, family functions and Goan tourism industry as a result of the ban on playing amplified music beyond 10 p.m. The steps the government will take in this matter. And Speaker sir, all issues जो sound ban it is, Speaker sir, as per the noise pollution regulation and control rules of 2000. Yes. Because sir, it's a lengthy answer, and after my answer, it will be circulated. It is loaded on a portal of the House if he wants to see. Hard copy will be circulated after my answer. Speaker sir, the Ministry of Environment, Forest and Climate Change has notified a noise regulation and control rules 2000 under the power conferred under the Environment Protection Act of 1986, which is a concurrent legislation. The government has represented to the Ministry of Environment, Forest and Climate Change in 2020 as well as 2023 for amendment to the noise rules as follows. Goa has a unique and diverse culture, and historically, right from the pre-liberation era, the local community has been celebrating marriages with joy and pomp past midnight. The local village level regulations, religious celebrations, that is Jatra, feast, are also late evening celebrations which are going past midnight and a common feature in all villages across Goa. But after the introduction of the Noise Pollution Regulation and Control Act Rules 2000, as amended till 10/8/2017, wide as circular SO number 2555E, all the activities are now curtailed and causing legal impediments to such religious cultural activities. Tourism industry is a backbone of Goan economy and also a main source of livelihood for the local population. Being a popular beach destination since the year 1970, today the tourist footfalls are about 1 crore as against a local population of only 15.5 lakhs. Goa has also evolved as a wedding destination as well a destination of conventions, events and conferences. Since the state of Goa is unique in its features and characteristics, it is imperative that for the state of Goa, the restrictions prescribed in the rules on use of sound should be relaxed. In view of this, the Honorable Minister for Environment and Climate Change has made various representations in the year 2020 and again 2023, the Honorable Minister of Environment and Forest Government of Goa has asked for the following changes. Has asked for the following changes. Number one, the provision of at 5(3) permits every state government to issue a notification to permitting use of public address systems during night hours, that is between 10 to 12 midnight, or during cultural, religious or festive occasions of a limited duration not exceeding 15 days in all, during a calendar year in advance, which we are going to do now. This gets exhausted by the state government to hold a recognized state festival. Therefore, the state is not able to permit traditional festivals which have been going on for centuries, as pointed out here above, thus depriving the local traditional festivals their rightful need for celebrating their festivals. Hence, suggested above, provision requires to be inserted at 5(6). The use of loudspeakers or public address system, and like during night hours between 10 p.m. to 12 midnight, shall be permitted in every village or municipality on the day of the annual Jatra or of the feast will be notified by the state government. This is what we have asked for a change. We are pursuing the matter. Second insertion, what we have asked, Speaker Sir, is insertion as required at 5(7). The use of loudspeakers or public address systems and like during night hours between 10 p.m. to 12 p.m. at night shall be permitted to the designated and recognized venues, be it open or closed, and recreational zones
provided that the venue is recognized and authorized by the local state pollution control board, and install sound barriers fencing around the periphery of the venue, recreation zone on online and online continuous monitoring level and electronic display of real-time noise levels in the periphery of the venue. The entertainment zone to be identified and notified by the state government, provided that the authority will still be at the liberty to prohibit and restrict use of music/sound as permissible above in the event of any complaints or disturbances, any annoyance as received by the authority. This is what also we have asked and we are pursuing. Speaker sir, thirdly, we have also said that the state of Goa is traditionally having shacks on the beaches since 1970. And tourists frequently at the beaches during the evening of leisure and recreation. Therefore, such areas need an independent categorization of zone as well as definition of daytime and nighttime for such purposes. And that is why government has requested to insert an additional zone, entertainment zone, in schedule to the rules which limits as applicable to the industrial areas. And in the note below, with the insert the terms, except for entertainment zones, the daytime will be mean from 6 to 12 midnight, and night will mean from 12 midnight to 6 am. This is also we have asked. Speaker sir, we have also asked this would also require amendment in the definition of night time. In Rule 2, bracket 1, night time means the period between 10 p.m. to 6 a.m. by insertion of a term except in entertainment zone, where night time means period between 12 midnight to 6 am. This is also we have asked. I would also clarify that on WHO, which I have annexed in the annexure, which will be circulated, WHO guidelines for noise are as available on the Central Pollution Control Board, which we have highlighted to the Environment Ministry at the center, because it is not the state subject, it is the central subject, which has said after taking into consideration the air effects due to noise composition, specifying the noise levels to 100 dBA LEQ for 4 hours during ceremonies, festivals and entertainment events, and 85 decibel ALEQ for public address indoors and outdoors for 1 hour duration. The schedule to the noise rules should be suitably amendment in terms of the said guidelines of WHO. We have asked this also because World Health Organization is an organization which is an international organization which gives parameters entire world. So we have asked to incorporate this in the system. We have also asked, this is what I want to tell you, there are misconceptions in interpretation of the time duration required for monitoring the noise levels as mentioned in the schedule of the notification which has been addressed by the Central Pollution Control Board in its publication Protocol of Ambient Level Noise Monitoring, and at point number 6 titled Monitoring Time and Monitoring Parameters. These aspects needs a mention in the rule at note at serial number 3 by way of insertion that the ambient noise level monitoring shall be carried out as per the protocol published by the Central Pollution Control Board, which also we have asked the Environment Department, the center, to do the notification. The Central Pollution Control Board, in their report titled Scale of Compensation to be Recovered for Violation of Noise Pollution Regulation Control Rules 2000, submitted in compliance to the directions of the Honorable NGT on the OA number 519 of 2016 between Hardeep Singh and others versus SDMC and others at point number 4, limitations of noise rules with respect to loudspeakers as sub-paragraph Roman 4, accepted that there are no source-specific standards for loudspeakers and public address system. The source-specific standards for loudspeakers and public address system need to be notified in the Environment Protection Rules of 1986, and the standards for vehicles, machineries and domestic appliances for manufacture after 93, 2003 and 2005 and latest needs to be revised at the present time. This also we have asked the state government, Speaker sir. The government will pursue the matter with the central ministry to consider above which are the apprehensions of the citizens of the state of Goa and carry out the necessary amendments in the noise rules, regulations and control rules 2000. The state of Goa has notified action plan which is submitted to the High Court also for implementation of the noise rule, regulations control rules 2000. In the said action plan, it is made mandatory for the open air venues. I am repeating. We have made it mandatory for AP open air venues for marriages, weddings, functions, parties to install online noise monitoring system
display board along the periphery of the venue. The online system shall be connected to the Goa State Pollution Control Board server as well as the office of the SDM of the Office of the Deputy Superintendent of Police for the purpose of monitoring noise level and ensuring compliance to the rules. The open air venue operators has to submit the details of equipment installed at the venue to the concerned SDM, and SDM will forward the same to Goa State Pollution Control Board for inspection and comment. The GSPC will also carry out noise level mapping and various locations in the state, which include industrial zone, commercial zone, residential zone. कितले मिनिट जाय तुमकां? 5 मिनिटं. 5 मिनिटां. सभागृहाचे कामकाज 10 मिनिटांनी वाडयतात. And silent zones. Annexure, I have annexed all this at the annexure which have been given to you, Speaker Sir. I will only add that I have been asking every time, everybody informed in the press. I have also annexed the actual letters addressed by me to the Honorable Environment Minister. Honorable CM has also been kind enough to pursue the matter, and we are pursuing the matter to find a realistic solution to goinचे आमचे problem आसा, Speaker Sir. आणि हांव एक रिक्वेस्ट करता ह्या माध्यमांतल्यान आमचे सगळे आमदार आसा की all open air venues, because the role has to be defined, and we are now compulsory telling them to put a monitoring mechanism which they have to put. Why? Is because आता कितें जाला, Speaker Sir, वयता ते धांक बंद करता, no doubt, because of the noise rules, and blame करता governmental. Government सांगता ते करना. So we will take action against them and we will seal this. I assure on the floor of the House that if they don't put in a specified time, जे venues जे legal asa, illegal asa, we are taking action. Legal venues जे asa, they have to put the entire fencing ache bhitar, जे boundary म्हणटा पळय, they have to put a noise monitoring mechanism which I have defined in this, and we will give reports to change and will sustain. आमचे जे क्लेम आम्ही करता की आमचे गोंयान अशे गोष्टी जाता की आम्ही मॉडिफाय करून ऑनरेबल सीएम उलयल्ले आसा, एश्युरन्स आमकां मेळिल्ले आसा, वी आर पर्स्यूइंग. सो विथ द हेल्प ऑफ ऑल द MLAs, I request that every venue which is an open venue, they have to start implementing and putting the noise monitoring mechanism which will be connected to the Pollution Control Board and the SDM for the future, so that we can bring the necessary regulation change for the people of Goa. गोंयचे लोकांक आमकां हे जे वेडिंग्स आनी बाकीचे गोष्टी जात्रा आनी फेस्तां जी म्हणटा ती 12% करपाक आमकां मेळटले, स्पीकर सर. फुडलें डिस्कशन आफ्टर ब्रेक करूया. सभागृहाचे कामकाज 2:30 पर्यंत आमी स्थगीत करता.